तशेंच आमचे देवे श्री चिंबलकर्णी तशेंच गांवचे राखणदार त्या वाठाराचे देव देवतांक नमन करून आयज हे सभेक सुरवात करता. तुम्ही जाणा आसतले हांगासर आमच्या चिंबलान कसो एक विध्वंस असो जावपी सारको एक मोल येवपाचो आसा. त्या संदर्भात आमी आतां आमचे लिडर सगळ्यांक मार्गदर्शन करतले. पयले हांव तशेंच हांगा जमलेल्या सगळ्या लोकांचे स्वागतय करता. तशेंच भायले कुडका सारखे बाकी सगळे तरेचे लोक हांगासर येयल्ले आसा तेंचेय स्वागत करता. आनी हांव आतां पयलो श्री अजय खोलकाराक एक विनंती करता की तें येवन हांगासर आमकां मार्गदर्शन करचें आनी तशेंच सगळे घडणुकेचें कितें जालां तितक्या सविस्तर म्हायती दिवची. हॅलो, हां, देवी चिंबलकरीन आणि आमचो राखणदार तेका नमन करून आमची ही मिटींग आयज जशें गुरुदास बाबान सांगला की चालू करता म्हणून. आयज 28 दीस जाले आमी हांगा स्ट्रायक करता आणि फाटले खूब दीस जाले ही जी हांगा तुमकां आमची बायलां दिसता ती हांगा स्ट्रायक करता. आणि फक्त हांगा स्ट्रायक करना, तरेतरेचे इनिशिएटिव्स घेता, फुगड्यो घालता, आपलो कल्चर दाखयता आणि एक सरकाराक जाप विचारता आणि वो मुवमेंट फुडें व्हरता. आयज आमी ही मिटींग एकूच रिजनाक घेतला. युनिटी मॉल कितें, मागीर हे आमचे तयार लेक कितें ते सगळे सांगलेले आसा, सगळे जाण जाणा. मात जी घडामोडी 15 तारखेच्यान जेन्ना आमी असेंब्लीचेर मोर्चा केलो तेज्या नंतर ही फुडली रणनीती कितें आसतली आमची ते आमी सांगपाक आयज ही मिटींग केल्ली आसा. पहिले एक क्लियर करता की जो आयज सर्वे जे सीएमान सांगलेले आमकां की सर्वे करतलो म्हणून परत नोटिफाय जी तयार आमची जागा आसा ती रिनोटिफायड करतलो आणि आमची जागा आमकां जी मेवपाक जाय ती तोयाची जागा ती आमकां मेवपाक तेजे आयच्यान काम चालू जाल्लें आसा. युनिटी मॉल जाय हेका लागून न्हू, आमकां युनिटी मॉल नाका हें आमी ठामपणे सांगलेलें आसा. आनी युनिटी मॉल चिंबलाच्यान स्क्रॅप करचो हो एकूच आमची मागणी आसा. मात जे आतां इन्स्पेक्शन चालू आसा, जे आतां सर्वे चालू आसा ती आमची फक्त जागा आमची मेजपाक, तयाची जागा कितली आहा, तेचे झरे खंय आहा, तेचे वाव खंय आसा, तेचे उदक पावसाचें उदक खंय वयता ती जागा मेजपाक ते चालू जाल्लें आसा. सो आमी कशेंच कॉम्प्रोमायज जावची ना. युनिटी मॉल हो नाकात आमकां आनी आमी ठामपणे हो निर्णय घेतलेलो आसा. फाल्यां जर तो रिपोर्ट आमच्या बाजून येता जाल्यार आमी आमची बाजू स्ट्रॉंग जाता आणि आमी जिखता. आणि फाल्यां जर सीएम तो मॅनिप्युलेट करता, सरकार मॅनिप्युलेट करता आणि ते म्हणटा की जो युनिटी मॉल आसा तो तयार लेखान पडना, त्याच्या जाग्यान ते इन्फ्लुएन्स झोनान पडना, ते आमकां पडलेले ना. आमकां हो कसोच नाका. तो पडटा इन्फ्लुएन्स झोनान पडटा ना पडो हो आमकां तयार लेखीच्या फुड्यान त्या जाग्याचेर आमकां युनिटी मॉल आणि प्रशासन स्तंभ आनी कसलो फुडें प्रोजेक्ट थंयसर नाका हे ठामपणे आमी क्लियर करता. आता फुडली रणनीती आमची अशी आसतली. तुमकां खबर आसा आमी सरपंचाच्या घरा गेले, पंचायतीन घरा गेले, एकटो तो पंच मेंबर आहा तो युनिटी मॉल जाय म्हणटालो ताका आमी कितें ते बायलांनी दाखयल्लें आहा. मागीर एमएलएच्या दारान गेले, मागीर असेंब्लीन गेले, मोर्चा काडलो. अशेंच आनी एकटो मनीस आहा जो आमच्या मतांचेर निवडून येता, मात आमी ताका सोडून दिल्लो, आमी ताका जाप विचारना. तो म्हणल्यार आमचो नॉर्थ गोवाचो MP श्रीपाद नायक. त्याच्या ऑफिसान आमी फाल्यां वयतले.
फाल्यां केन्ना एक्झॅक्ट टायमींग आमी मिडियाक सांगतले. मात आमची रणनीती अशी चालू आसा की फाल्यां आमी ताका जाप विचारूंक वयतले, कित्याक हो प्रोजेक्ट आहा तो सेंटर प्रोजेक्ट. हेका 100 कोटी सेंटरांसून दिल्ले आहा. सो हेका सगळ्यांक पयली म्हायती प्रोजेक्टाची, हेजे DPR कितें, हेजे टेंडर कितें, हेका खबर आसपाक जाय. हेणी आमकां सांगपाक जाय आसलें. म्हणून हेजे तोंड घडपाक जो आमचो फक्त 5 वर्सांनी बावलो कसो आमच्या दारांनी येता आनी मतां मागता आनी मागीर ओग्गी रावता, तेका तेजें तोंड घडपाक आमी फाल्यां वयतले. मागीर 26 तारीख रिपब्लीक डे आसता. रिपब्लीक डे म्हणल्यार जेन्ना आमकां कॉन्स्टिट्यूशन आमचो जाल्लो, आमकां लागून नवे कायदे जाल्ले आनी आमी त्या कायद्या प्रमाणे फुडें वयताले. पण अजून पर्यंत आमी फ्री जावंक ना, अजून पर्यंत आमकां आमचे रायट्स मेळूंक ना. म्हणून एक आगळो वेगळो एक सिंबॉलीक प्रोटेस्ट करपाक जेन्ना 26 तारीख सगळे गव्हर्मेंट तेन्ना CM बांबोळे तो स्टेडियम आसा थंयसर तेच्या भायर परेड करतलो. तेच्या भायर आमी सिंबॉलीक प्रोटेस्ट करतले. आनी कशे आमी गुलामगिरीन आसा, कशे आमी कैद आसा, अजून पर्यंत हे आदिवासी लोक, बहुजन समाजचे लोक, ते दाखोवपाक आमी 26 तारीख थंयसर सिंबॉलीक प्रोटेस्ट करतले. आता हे जालेत. मग सगळ्यांक व्हडले हे आमी आता महायुद्ध चालू केला. हे कौरव रूपी BJP सरकाराच्या अगेन्स्ट महायुद्ध आमी चालू केला. तेका सगळ्यांक व्हडलो जबाबदार आहा तो CM प्रमोद सावंत. त्यांनी आता कितले व्हडे 3दा आमकां फोटिंग मारले. त्यांनी ते दीस 15 तारीख येवन आमकां सांगले की 2 दीस दिया, आपण सरकाराकडे उलयता आणि तुमचो प्रोजेक्ट कितें आहा तो स्क्रॅप करता. मग ते दीस आमकां सांगूंक ना त्यांनी की 24 कोटीन आपल्यान मोडला म्हणून. आमकां सांगले म्हटल्यार चिंबल गांव हो आमचो गांव त्यांनी 24 कोटींक विकलो का ना. सो सारखे धडो शिकोवपाक हेचे 24 कोटी भायर काडपाक आणि वो मेन आमचो वो मेन जो मास्टर माइंड आसा तो कारणीभूत आहे सगळे करपाक. ते दीस आमच्या तो पांया कसो पडपाक लागलो. फाटी सरा तांकां सांगा आमच्या आपूण येता म्हणपाक लागलो सांगपाक आनी म्हणपाक लागलो 24 कोटी स्पेंड केला म्हणून आमी हो प्रोजेक्ट फाटी घेवंक शकना. सो हेचे 24 कोटी भायर काडपाक आमी फुडल्या शुक्रारा 30 तारीख व्हडलो आंदोलन म्हणजे महाआंदोलन पणजे करपाचें आहा. आणि ते आमचे आंदोलन म्हटल्यार करो या मरो ते आंदोलन. आणि त्या आंदोलनाक आमी CMाक आमच्या पांया कडेन हाडटले का ना. आणि तेजे कडसून मानून घेतले, सांगून घेतले की वो प्रोजेक्ट वो जो PUT मॉल प्रोजेक्ट आमकां नाका, तू स्क्रॅप कर म्हणून हे तोंडान कडसून सांगून घेतले का ना. सो हेका धारेर धरपाक CMाक मेन कारणीभूत आहा. तेका तेजी ते 24 कोटी भायर काडपाक आणि ताका सांगपाक कशी तू चिंबलकारां कडेन फकाणां करनाका. हे आमचे बहुजन समाजाचे लोक, हे ट्रायबल लोक यांचे कडेन फकाणां करनाका म्हणून सांगपाक आमी तो दीस पणजे वयतले. खंय वयतले, कशे वयतले, फुडली रूपरेषा कशी आसतली ते आमी तुमकां परत सांगतलेच. मात हो असो आमचे जे महायुद्ध आहा हे आता लास्ट स्टेजीचेर पावल्ले आसा. 28 दीस जाले. 28 दीस आमी थंय बसता. कोणूच BJPचे अजून कोणूच येवंक ना आमकां पळोवपाक. येयला CM येयला, MLA येयला, पंचायतीचे कोण जे 3 मेंबर आहा ते आता बाकी सोडून कोण येयला, ZP येयला. सो आमी तेंचे कडसून एकूच उतर मागून घेतले की वो युनिटी मॉल आणि प्रशासन स्तंभ चिमला गांवांसून तू भायर काड आणि ते स्क्रॅप करिनासतना आमी हे आंदोलन थंयच्यान कशेंच काबार करची ना. सो ही सगळी रूपरेषा आसा फुडल्या आमची जे आंदोलन आमी केला तेजी ही अशी रूपरेषा आसा. म्हणून आमी चिंतले की पयली तुमकां सांगचे. आमी काल मिटींग घेवन वयरूय सांगलेले की अशें आमी करपाचें आसा म्हणून आमचें कर्तव्य जाता की गांवच्या लोकांक हे पयलीं सांगचे आनी सरकाराक हे चेतावणी दिता. हे फक्त आमचें आंदोलन आसची ना, आतां हे आख्खे गोंयकारांचें आंदोलन आसतलें. म्हणून फुडले हे आतां आमकां
7 दीस गावता ते 7 दीस गावन आम्ही मल्टिपल टीम करतले आणि गावागावांनी वचून मशाली घेऊन आम्ही अवेअरनेस करतले. करमये जाव ते बांबोळे जाव मागीर ते बोमा जाव मागीर त्यासाठी पाळे कुडका दोनापावला तालिगांव काकरा त्या गावांनी वचोन आम्ही लोकांक सांगतले. आमचे भुरगे भोंवतले आणि सांगतले कसो हो बीजेपी सरकार आमकां त्रासार घालता आमकां सतयता म्हणून. आनी फुडें चड उडयना कित्याक आयज खूब टायर्ड डे आसलो जाम जाला आमी सगळे आनी हांगा स्ट्रायकरूय आसा. सो तेज्याच खातीर ही आमची फुडलें आंदोलन अशें आमी फुडें व्हरतले आनी तुमचो सहभाग तुमचो पाठिंबा जाय. एकूच आमचो डिमांड आसा की प्रशासन स्तंभ आनी युनिटी मॉल आमकां नाका म्हणची नाका. देव बरें करूं. देव बरें करूं. अजय आता एक आम्ही स्लोगन दिवया. आमका नाका आमका नाका आमका नाका आमका नाका आमका नाका आमका नाका. देव बरें करूं. आता हेच्या फुडें आमकां उलोवपाक येता आमचो बाप कृष्णा मुरगांवकर. तेणें हांगा येवन आपले थोडें मार्गदर्शन करचें. सगळ्या पयली हांव आभार मानता आमच्या चिमलच्या गांवच्या सगळ्या ग्रामस्थांचे, विशेष करून बायलांचे जे महिला वर्ग आसा जांकां लागून हो प्रोटेस्ट आयज 28 दीस जालो जो यशस्वी जाल्लो आसा, सक्सेस जाल्लो आसा. त्याच बरोबर जो 15 तारीख विधानसभेचेर प्रोटेस्ट व्हरपाचो जो ठरयल्लो आनी मेडसे जंक्शनाचेर जाल्लो तो ह्याच महिलांक लागून आनी आमच्या ग्रामस्थांक लागून सबंद गांवभरच्या लोकांनी तेका टेको दिवन तो आयज पर्यंत सक्सेस जाल्लो आसा. म्हाका दिसता हिस्ट्रीनी असली पयलीच एक वेळ आसा ज्या विशयाक लागून सबंद जे मूळ गोंयकार आसा जे चिंबलचे त्याच बरोबर सबंद गोंयचे ते एकवटले आसा आनी हो एकवट फुडें रावचो अशीच हांव एक देवा कडेन कृपा करता. तो हो एकवट केन्ना जाता हांगा जे प्रोटेस्टाक कोणी पॉलिटिकल नासली, जे पयशे दिवन लोकांक आपयल्ले नासले, जे लोक जांकां प्रॅक्टिकल अनुभव आसा, ज्यांनी ह्या तळ्याचो आनी तळ्याच्या परिसराचो अनुभव घेतलेलो आसा, तांकां तेजे बद्दल काळजांतसून मोग आसा. ते विविध वेगळे वेगळे पार्टीचे जरी असले त्या दिसा ते मनांतसून ह्या प्रोटेस्टाक सपोर्ट करूंक आयले. त्याच बरोबर हे एक एग्जाम्पल गोंयांत जाल्ले आसा आनी त्याच बरोबर नॅशनल चॅनलाचेरूय हो न्यूज म्हाका म्हजे खुबशे फ्रेंड म्हणटा तुमचो हो प्रोटेस्ट आसा तो नॅशनल न्यूज जाल्लो आसा. त्याच बरोबर म्हाका दिसता हो इंटरनॅशनल सुद्दां जावपाचो आसा. कारण आमचे जे एग्जाम्पल आसा तळ्याचे आनी चिमोलकाराचे म्हणजे युनिटी मॉल आनी युनिटी ऑफ चिंबल पीपल, हे आयज एग्जाम्पल कॉलेजींनी सुद्दां आमचे जे हिस्टोरियन आसा, एनवायरमेंटलिस्ट आसा ते दिवपाक लागले आसा. म्हाका पयलूच एक म्हायती मेळ्ळी कित्याक आमचे 16 जानेवारीक 59th ओपिनियन पोल जालो आनी त्या ओपिनियन पोलाक आमचे हिस्टोरियन एक कॉलेजीन गेस्ट आसले आनी त्या एका तेणी आमचे चिमोलचे एग्जाम्पल दिले. ज्या टायमार आमचे गोंय उरचे की महाराष्ट्रान वचचे असे 2 ग्रुप जाल्ले, त्या टायमार शेवटी लोकांचे जे ओपिनियन घेवन हे गोंय जरी त्या टायमार भाऊसाहेब बांदोडकर हेजे मडकेर सायडीक हे आसलो पण शेवटी त्यांनी लोकांचो आधार हे केलो, एक्सेप्ट केलो आनी ओपिनियन पोल घेतलो. त्याच ओपिनियन पोलाक लागून आयज आमी हे आमचे अस्तित्व गोंयकारपण राखून आसा. आनी हेजेच एग्जाम्पल पयर आमचे हिस्टोरियनान आमच्या स्टुडंट्सांक कॉलेजींच्या स्टुडंट्सांक दिल्ले आसा. कारण हांगा जे स्थानीक लोक आसा हे पिढीन पिढी हांगा ह्या चिंबल वाठारांत रावल्ले आसा आनी तांकां हेचो अनुभव आसा. आनी हेजे जर ओपिनियन ह्या सरकारान पयलीं घेतलेले
जाल्यार ही आयज पाडी येवची नासली. सरकार म्हणटा आमी हो प्रोजेक्ट आसा तो पंचायत बॉडीक आनी MLAक सांगलो आसा, पण जितले आमी ग्रामसभा घेतले ते ग्रामसभेक एक सुद्धा सरपंचान ना पंचान सांगूंक ना की आमकां सरकारान ह्या बद्दल माहिती दिला म्हणून. सरपंच सांगता आमकां हेच्या बद्दल अजून कांयच रिटर्न येवंक ना. जाल्यार CM सांगता आमी हो सगळे डिटेल हांकां एक्सप्लेन केल्ले आसा. हांगा कोण फोटींग उलयता? CM फोटींग उलयता काय पंचायत बॉडी फोटींग उलयता? हांगा हो एक क्वेश्चन मार्क जाल्लो आसा. तेकाच लागून मागता जो जो आमचो संघर्श आसा हो असोच फुडें व्हरचो आनी खुबशे हेचे डिस्कशन खुबशे म्हाज्या फ्रेंडा वांगडा सुद्धा जाल्ले, पूण खुबशे जाणांक ह्या तळ्या बद्दल आनी तळ्याच्या परिसरा बद्दल असो अनुभव ना. तांकां दिसता कितें हे तळे म्हणजे एक बेश्टे सादारण तळे, हेचे इम्पॉर्टन्स कितें तें खबर ना. पूण जेन्ना तांकां डिटेल सांगता ते एक्सेप्ट करता, अशें आसा जाल्यार तशें जावपूच जायना. हेजो विलेजीचेर परिणाम कितें जातलो हे तांकां जेन्ना पटोवन सांगता, थोड्यांक खबर ना हे तोडे खंय आसा, ते दोंगरार आसा काय हांगा हेतून आसा जे आमचे थोडे तांकां सपोर्ट करता. म्हणजे अशें जनरल डिस्कशनाक म्हणटा आरे ते गव्हर्नमेंट जागा थंय गेल्यार तुमकां कितें प्रॉब्लेम आसा. पण जांकां हे एक्सपिरियन्स आसा ते तांकां पटोवन दिता तेन्ना तांकां पडटा. आनी आयज हो विशय खुबशा हांगच्या गोंयच्या लोकांक पटलेलो आसा आनी हो विशय असोच फुडें व्हरतलो. कारण आमची जी हे तळे आसा जे गोंयान अशें एक तळे आसा, ह्या तळ्याची हिस्ट्री आसा अशें तळे खंयच गोंयांत ना. तुमी जर हिस्ट्री काडली ह्या टायपचे तळे खंयच आख्ख्या गोंयांत ना. सरकाराक जर जाय हेजी हिस्ट्री सरकारा कडेन आसात. त्याच बरोबर हेजी जी वेटलँड बॉडी म्हणून सरकारान डिक्लेअर केल्ली आसा आनी जी बायोडायवर्सिटी आसा, कारण हेजी जी हिस्ट्री आसा ती सगळी जाका दोन हे असले पर्याय, एक ते ड्रिंकींग वॉटर आनी दुसरे इरिगेशन वॉटर. ड्रिंकींग वॉटर जे पायपलायनीतून सप्लाय करताले आनी इरिगेशन वॉटर जे चिंबेल फार्म आसा त्या फार्मांक सप्लाय जाताले. आनी जी आमची प्रायमरी एक्टिविटी आसा जी एग्रीकल्चर ती गव्हर्नमेंटाच्या लेवलाचेर थंय जाताली. त्याच बरोबर जे ग्रामस्थ जे बाकीचे इरिगेशन एक्टिविटी करताले तांकांय हेजो फायदो जातालो. पण काही वर्सां जाली सरकारान हे एग्रीकल्चर नश्ट केले, कारण तांकां हे फुडले कन्वर्जन करून हांगा वयर हो हे न्यू प्रोजेक्ट हाडपाचे आसले म्हणून ते फार्म बंद पडले. हॉर्टिकल्चर तेवूय कांय चलना. थंयचे जे काजी ऑक्शन करताले ते बंद आसा आनी तेकाच लागून तेंच्यांनी आतां हे डेव्हलपमेंटाचे इनिशिएटीव घेतलेले आसा. ही सगळी हिस्ट्री आयज ही जी चिमला पुरती आसली ती संबंध गोंयभर पसरलेली आसा. वेगळ्या वेगळ्या व्यक्तींनी जे आमचे हिस्टोरियन आसा, पॉलिटिशियन आसा, तेंच्यांनी येवन आमच्या हांगा प्रोटेस्टाच्या जाग्यार हेची माहिती घेतलेली आसा. आनी त्याच बरोबर हांव सांगूंक शकता पयरूच कालचे म्हाका दिसता CM आयुर्वेदीक इव्हेंट हे करता आनी एक स्वता आयुर्वेदीक डॉक्टर आसा. हेजे आयुर्वेदाचो इम्पॉर्टन्स त्या वाठारांत जे आयुर्वेदीक ही मेळटा वखदां मेळटा तेजे इम्पॉर्टन्सूय आनी खंयची खंयची वखदां जी पब्लिसिटी जाल्ली आसा तेन्ना आतां तरी आमच्या CMन हेचो हे घेवचो अनुभव घेवचो आनी हो स्क्रॅप करपाचो मनात विचार करचो अशी आशा बाळगता. देव बरें करूं. बापकृष्णन हांगा आमकां इतले लोक तुमी आतां जमलेले आहा, तुमकां जर दिसता कोणाक तुमचे विचार आमच्या समोर मांडूंक शकता, आमकां बरे भाशेन मार्गदर्शन करूंक शकता जाल्यार प्लीज तुमी फुडें येवन तुमचे विचार मांडात. आतां हांव मागता आमचो जो गांवचो मानशेवलो पंच बाब संदेश ह्या लड्यान आमचे सदांच आमच्या वांगडा आसा. CM कडेन गेल्ले तेन्नाय तो आमच्या वांगडा आसलो. ताका मातसो फुडें येवन 2 उतरां आमकां सांगची म्हणून रिक्वेस्ट करता. प्लीज संदेश. सगळ्यांत पयलीं सगळ्यांक नमस्कार म्हणटा. एक अभिमानाची गोष्ट आयज पळोवंक अशी दिसली की सगळे चिमलकार आमी एकठांय दिसले, तांकां लागून सगळ्यांनी ताळयो घालच्यो.
पंचायतीन निवडून येवच्या पयलीं सदांच एक केन्नाय आसार पासार केन्ना वायट घडटाल्यो गोश्टी तेन्ना अशें दिसतालें की बाबा कशें चेंज जातलें केन्ना लोक आमचो एकठांय जातलो आनी वायट गोश्टीं कडेन केन्ना विरोध करतलो पूण केन्ना तशें ते जाता आनी केन्ना जातलें कशें आमी चिंतूंक नासलें पूण आयज इतलें बरें दिसता मनाक की ही ठिणगी आमच्या चिमलकारांनी पेटयली ती आयज गोंयभर पेटल्या आनी एक अभिमानाची गोष्ट आतां आमी कितें करतालीं हे आतां इतल्यो ज्यो गोश्टी घडल्या ज्यो चिमलान आमच्या आतां जे असलो संकट येयला पळय हेका कारणीभूतूय आमीच आसा की आमी कितें चिंततालीं की 5 वर्सांनी आमी एकदां वोटींग करतले आनी बाबा तो कोण कितें निवडून हाडला तो जर काम करना जाल्यार फुडल्या 5 वर्सांनी तो दुसऱ्याक चेंज करया पूण ते 5 वर्सां मदीं जी कितल्यो गोश्टी पाड पडटाल्यो फॉर एक्झाम्पल आतां जे रिजनल प्लॅन तयारी करता आमच्यो ते रिजनल प्लॅन म्हणजे कितें पिपल्स पार्टिसिपेशन म्हणजे सगळ्यांचे मतां घेवन गव्हर्मेंटान फुडें वचपाचो आसता आता हे जे वयर आमचे जाला प्रकरण एक्चुअली ते पहिले एक प्रायव्हेट फॉरेस्ट असले म्हणजे ते जंगल असले अख्खे ते खंय तरी कन्वर्ट करून सेटलमेंट झोन दाखवून पहिली नजर म्हणटा ती रिअल एस्टेट वाल्यांची असताली आणि ते इतले जंगल आता तुम्ही जर वयर वचून पळयशात ते इतले जंगल इतले डेन्स फॉरेस्ट असले पयली ते खंय तरी उजो पेटोवप झोन चेंज करप आपल्याक जाय तशी गव्हर्मेंटाच्या नांवान एक्विजिशनां करप गव्हर्मेंटाचे आता मेन म्हटल्यार आमी कितें म्हणटा की गव्हर्मेंटाचो जागो गव्हर्मेंटान एक्वायर केला म्हणजे गव्हर्मेंटाचो जागो गव्हर्मेंट म्हणजे कोण गव्हर्मेंट म्हणजे आमी न्हू आणि ते गव्हर्मेंटान जागो एक्वायर केला तर जे कसले प्रोजेक्ट येता ते आमकां लागून येवपाक जाय आमच्या बऱ्याक लागून येवपाक जाय खंय तरी खंयच्यान मंत्र्यांची विचारधारणी बदलता आणि ते आपल्या फायद्याक लावून नाका आसलेले हाडून प्रोजेक्ट थोपतले आमच्या हेजेर हे केन्ना घडचें ना आनी हेजे फुडें आमी घडोवंकूय दिवचे ना हेज्या फुडें मागता तुमच्या लागीं कितें तुमी म्हणटा पंच येयला कांय करिना पयशे खाल्ले हे खाल्ले वाड्याक लागून कांय करिना पंचाचें काम कशें आसता बाबा पंचाक एक क्रायटेरिया दिल्ली आसता गव्हर्मेंटान मातसो 1-2 मिनटां मागीर उलयतलो हांव की तुमकांय कळपाक जाय पंच स्वता जावन सगळें करूं शकना गजाली ताका लागून तुमचें पार्टिसिपेशन इम्पॉर्टंट आसता तुमी फक्त इन्कम सर्टिफिकेट रेजिडेंट सर्टिफिकेटीक लागून पंचायतीन येता पण तुमच्या गांवांक लागून तुमकां कितें जाय पळय तेय सरकारान तुमकां धोरणां दिल्लीं आसा आमकां आतां आमचो 26 जानेवारी येतलो संविधान दिवस म्हणटा आमकां अधिकार जे गव्हर्मेंटान आमचे दिले बाबासाहेब बांदोडकरान आमकां बरोवन दिले त्या अधिकाराची तुमकां जाणकाय ना ताका लागून तुमचें पार्टिसिपेशन सदांच पंचायतीन आमच्या वाड्याक लागून कितें उदरगतीची कामां जावं शकता हे तुमकां खबर आसपाक जाय आनी तो तुमचो अधिकार आनी तो तुमी करून घेवंक शकता खूब गजाली आहा ज्यो उलोवंक शकता पूण आतां तितलो टायम ना पूण बरें दिसलें आयज की सगळे लोक आमचे एकठांय दिसले हो लढो आमी जिखतले कितें जावं हो लढो आमी जिखतले फाटीक अशेंच सडचे ना आनी जसो आतां कृष्णबाब म्हणटालो की सरकारान कळयल्ले पंचायतीक कळयल्ले कळोवंक नासले ना कळोवंक नासले हांव पंचायतीन आहा सरकार जे प्रोजेक्ट स्वताच्या फायद्या खातीर हाडटा सरकार म्हणजे कोण मंत्री सरकार म्हणजे गव्हर्मेंट न्हू हो सध्याचो सरकार आहा त्या मंत्र्यांचो सरकार ते जे चिंतता पळय ते जावपाक जाय म्हणून ते कित्याचें कितें मंडलां मारपाक ते सांगता पंचायती कडेन धाडलेलो हो प्रोजेक्ट पंचायतीक कांय दाखोवंक ना आतां कोणाक एक्सप्लेन केलो म्हाका खबर जाल्यार खबर ना हांव ते कांय भाश्य करिना पण पंचायती कडेन केन्ना तेंच्यांनी असले प्रोजेक्ट हाडूंक ना सो हे क्लियरिटी दवरता तुमचे कडेन आनी मागता आमी हेजे फुडें जो आतां आमी मोर्चा काडटले कितें करतले तुमी फक्त एका हाके वयल्यान आमच्या अशें जे आयज एकठांय जाल्यार तशें सदांच तुमी एकठांय रावचे इतलीच मागणी आहा म्हाजी आनी तुमी देव बरें करूं म्हणटा देव बरें करूं संदेश भाव तुमकां एक आनीक सांगपाक सोदता जेन्ना आमी सीएमांक पयर मेवले वचोन तेणी म्हटलेलें तुमी यो उलया बरे भाशेन तोडगो काडया म्हणून आमी पयर सीएमांक मेवले वचोन आनी आमकां दिसलें सीएम आमी जेन्ना 15 तारीख जंय रातचो मिड नायट जो मेर्शेज आमी सगळें आंदोलन केल्लें आनी सगळे लोक तुमी खूब त्रास काडून थंय बसले आनी तेणी आमकां उतर दिल्लें तुमकां जर नाका जाल्यार आपूण तुमकां जाय तशेंच आपूण डिसिजन घेतलो पूण आपूण हो रातचो प्रोजेक्ट युनिटी मॉल हो स्क्रॅप करूंक शकना हो केंद्राचो म्हणटा सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो प्रोजेक्ट तो कॅन्सल करच्या पयलीं थोडी गोश्टी आपल्याक समजून ते स्टेप घेवन इनिशिएटीव करचे पडटले म्हणटा म्हणून आपल्याक 2 दिसांचो टायम दी म्हटलो तेणी आनी त्याच्या उतराक लागून आमी थंयचें आंदोलन काडलें आनी आमी आमचे जे नॉर्मल कदंबा प्लेटफॉर्म थंयच कंटिन्यू दवरलें आनी हेंच आतां तेजें आश्वासन आमकां दितलो म्हणून पयर आमी तेणी आपयल्या त्या प्रमाणे आमी ह्या बुधवारा दीस गेले तेज्या ऑफिसान पूण आमकां सामकें आयकून तेजी उतरां शॉक आनी सामकें दुखद अशें दिसलें की ज्या मनशान आमकां उतर दिल्लें तेणीच यू टर्न मारलो म्हणल्यार फोटिंगपणां केली आनी ती कशी फोटिंगपणां केली ती आमकां गोविंद बाब तुमकां सविस्तर सांगतलो आनी हे तुमकांय गमकावप जाय ते तुमकां थोड्यांक कळ्ळें आसा बाबा कितें जालें कितें पूण जायत्या लोकांक कळोना की सीएमा कडेन आमी वचून उलयलें कितें
तुमच्या भितर असो संदेश आनी असो डावट नाका म्हणून आमी मिटींग घेतला. तुमकांय कळपाक जाय शेवटी तुमी फुडें सरला, लोक सगळे फुडें सरता म्हणून प्रशासन स्तंभ सरकारान कॅन्सल करता आनी दिवसा सीएमान डिक्लेअर केले. पूण युनिटी मॉलाचेर तो अजून थांब आसा. ताका दिसता आमी ते मातशे ते थोडे दीस बॉम्ब मारतले आनी ओगी वचून घरा बसतले. तशें ना, आमी आतां आनी फुडें सरचें पडटलें आनी युनिटी मॉल स्क्रॅप करचोच पडटलो. आतां जशें संदेशान बाबान सांगला तोय आमच्या वांगडा ह्या हितून सहभाग आसतलो. जेन्ना जेन्ना आपल्याक जाय उलो मार आपूण आसतलो. सो देव बरें करून संदेश तुका परत एकदां. तशीच आमची पंचायती दुसरी पंच आसा तिवूय आमच्या ह्या मुवमेंटान सदांच आमच्या वांगडा आसा. मिटिंगी ना खंय आंदोलन आनी खंय प्रोटेस्ट कर आनी ती आमच्या मदीं आज आसा. मागता कृपाबाई घेवन तुजे 2 उतरां आमकां सांगची. सगळ्यांक येयल्या बगर खूप धन्यवाद. म्हाकाय बरें दिसलें की इतके चिबलाचो लोक खरेंच एक जाता म्हणून. आनी अशें आमी आंदोलन फुडें व्हरचें अशें म्हाजें तुमचे कडेन सगळ्यां मागणें आसा. जशें अजयान सांगलां की आमी आतां फाल्यां वचपाचें आसा, जो परत 26 तारखेक बांबोळे ग्रावंडारूय वचपाचें आहा. आनी जशें 30 तारखेक लोक आतां जमला पळय तसो 30 तारखेक तेजे डब्बलीन लोक जमचो अशें हांव सगळ्या लोकां कडेन मागता. आनी जे पंच मेंबर येयना पळय तेंच्यांनी सुद्दां येयल्यार खरेंच खूब बरें जातलें. आनी खरें तेंच्यांनी येवंक जाय. आतां अशें आमी 30 जाणां भोंवता पळय तशें बाकीच्यांनी येवचें खूब बरें दिसता खरेंच. आमी जसो संदेश आहा पळय सगळ्यांक आनी प्रवीण आनी आवय आसतात तेंच्या बरोबर सगळ्या कामाक खरेंच. आनी लोकांक वांगडा आमी सदांच आसतली. तुम्ही केन्नाय आमकां उलो मारा, आमी येतली. देव बरें करपाची. देव बरें करून तुका कृपा मॅडम. जशें मॅडमीन म्हटलां की 30 तारीख आतां आमचो निर्णायक लढो जातलो आनी हितून कांय दुबाव ना. आमी जिखचे ना म्हणून आमी मातशे एक दें फुडें मारलेले दिवसा मेरशे आमचो आंदोलन करूंक जाय म्हणून चिंबोलकार एकवटान आमी सगळे फुडें सरले. पूण तुमी पळयलां आसतलें आमचे आजूबाजू गांवचे लोक कशे थंय फुडें मारून आमकां सपोर्ट करूंक गेल्ले. कुडकाचे म्हण, सिद्धोनीचे म्हण आनी कारांबोलींचे म्हण, इवन पेडणे ते काणकोणचे सुद्दां लोक येयल्ले आमकां सपोर्ट करून. आनी ते आमकां फोन करून मेसेजी घालून विचारत आसता तुमचें आतां फुडलें कशें कितें आसतलें. आमी तिंका कळयलां आमी तुमकां रोखडीच कळयतली. ती फक्त म्हणा तुमी फुडें सरा आनी आमकां उलो मारा, आमी तुमच्या फाटल्यान आसतले. खूब बरें दिसता आयकून. अशें सबंद गोंयचो आमकां आतां तेंको मेळ्ळो आसा. आनी हो मेळपाक कारण फकत आमची चिंबोलची एकवट ही अशीच आमी दवरची आनी सरकाराक दाखोवन दिवचें. 30 तारीख आमी सगळ्यांनी अशें भायर सरून अशेंच आमी सरकाराक आमकां एकवट दाखोवन दिवता आनी युनिटी मॉल नाका म्हणचें नाका. एकदां ताका परत रस्त्यार हाडचो पडटलो. आतां हांव मागता आमची गांवची भयण बाय येना जे सदांच आमच्या नोकरी सदांच खंय वचत सदांच झगडटा, सदांच फुडें आसता आनी कितलें व्हांवता तें डॉक्युमेंटेशन करून. येना बाय प्लीज. मोगाय चिंबोलकारांनो, म्हजें नांव सांगपाची गरज ना तुमकां कारण तुमच्या वांगडा सदांकाल आसताले. पूण म्हाका दिसता आनीकूय भायलो ज्यो घरान न्हिदलेले आसा तांकां आमी एक उलो मारया. वो आवाज कोणाचो? आयको येना सारकें, मातशें व्हडल्यान. वो आवाज कोणाचो? वो आवाज कोणाचो? वो आवाज कोणाचो? देव बरें करूं. म्हाका दिसता आतां घरान कोण न्हिदला वॉल्तेरार बसला तांकां ही सगळी तुमचे आवाज तेंच्या कानार पडला. आनी महिला मंडळ जी कोण घरा आसा बायानो उठात. ह्यो चिंबोलच्यो काही बायलो तुमकां अनेक फावट उलो मारता. वो आवाज कोणाचो? वो आवाज कोणाचो? वो आवाज कोणाचो? आता सदांच आमी भाशणां करून करून आयकोन मातशें तुमकांय बरें दिसोंक ना. पूण आतां म्हाजे यूथ भावांक जे यूथ आसा ते भावानो उठात. हे तोळे आमी आमचे पासत साल्वार करना, आमी तुमचे पासत साल्वार करता. तेन्ना जेन्ना जेन्ना आमी तुमकां उलो मारता व्हडे सोमकेन बरें दिसता पळोवपाक इतलो लोक जमा जाला म्हणून.
पयले सुवातेर हांव शाबासकी दिता आमच्या बायलांक आणि खरेंच ह्या माचेर रावन हांव तुमकां सॅल्यूट करता, कारण ह्या तुमच्या दुर्गा रुपान तुम्ही सीएमाक आलोयलो आणि सीएमाकूच न्हू सगळ्यांक तुम्ही एक संदेश दिलेलो आसा की चिंबोलकार ओगी हे फुडें आनीक रावचे ना, म्हणजे रावचे ना, आणि आमी जिंकल्या बगर व्हेरी गुड. तर आता एक अनेक नारो मारया, सोडचे ना रे सोडचे ना, अरे सोडचे ना रे सोडचे ना, जिंकले बगर सोडचे ना, अरे सोडचे ना रे सोडचे ना, जिंकले बगर सोडचे ना, बाहेर मारा बाहेर मारा, युनिटी मॉल बाहेर मारा, बाहेर मारा बाहेर मारा. युनिटी मॉल बाहेर मारा. आता प्रशासन स्टॉप, बाहेर मारा बाहेर मारा, बाहेर मारा बाहेर मारा, प्रशासन स्टॉप बाहेर मारा. आता हो आवाज सगळ्याक पावलेलो आसा. आता एक सीएमाक मातशें हांव सांगूंक सोदता. सीएम बाब, जेन्ना तुवें म्हटलेले सरकार तुमच्या दारी, पूण तुवें चिंबोलकारांक तुझे दारी आपोवन आमकां लॉलीपॉप दिले. वो लॉलीपॉप आमच्या चिंबोलकारांक गरज ना, कारण हे लॉलीपॉप विरुद्ध आमी सदांकाळ आमी आमच्या फुगड्यांनी, आमच्या दुलपदांनी आणि काही आमी स्लोगन्स मारला न्हू, तितलेच पुरो तुमकां कोट्टेन जीव दिवपाक. खेरीत भाशेन तुमकां तरी लज ना जाल्यार कोट्टेन जीव दियात, कारण आता चिंबोलकार उठल्या न्हिदोंक ना. चिंबोलकारां आता जागे जाल्यात, जायात जागे जायात जागे. चिंबोलकार आमी जालेत जागे, जालेत जागे, जालेत जागे. देव बरें करूं तुमकां आनी चड वेळ लायना. देव बरें करूं येना बाय. तुमकां आनी एक गजाल सांगूंक सोदता. तुम्ही आता ऐकल्लें आसा 2 दीस जाले आतां सरकार आनी आमचे गांवचे आनी थोडे एक्सपर्ट सायंटिस्ट मेळून वयर इन्स्पेक्शन चालू आसा. जायत्या लोकांच्या मनात दुबाव आसा, बाबा इन्स्पेक्शन म्हणल्यार कशें आमच्या गांवच्या बाजून जातलें. ह्या सरकार युनिटी मॉल प्रोटेस्टाक कांयच घेवप दिवप ना. आनी आमचो जो नॉर्मल प्रोटेस्ट आसा आयज सुद्दां जो आसलो, आयज म्हाका दिसता 28 दीस तेका. सो हो प्रोटेस्ट आमचो नॉर्मली चालूच उरतलो, जो सदांच आमी करता तो. इन्स्पेक्शन ते करतले, रिपोर्ट सरकाराक दितले आनी तेजेर कितें निर्णय सरकार घेतलो ते सरकाराची बाजू. पूण तुमकां एक सांगता, हो एक्चुअली युनिटी मॉल येवच्या पयलीं 2011 आणि 2012 ह्या दरम्यान असोच ह्याच जाग्यार तयाचे देगेर हेल्थ सिटी प्रोजेक्ट म्हणून सरकारान हाडलेलो. तेन्ना ह्याच लोकांनी आमच्या जायते फुडें सरून ग्रामसभेन सगळे एकमतान ठराव मारून तो प्रोजेक्ट आमी रिजेक्ट केलो. नाल्यार तुवें आतां हेल्थ सिटी आतां जंय जावपाचें आसलें, तेन्ना जातलें आसलें. तेन्ना विश्वजीत राणे तेन्ना TCP मिनिस्टर, सॉरी हेल्थ मिनिस्टर आसलो तो तेन्ना. पूण लोकांनी तेन्नाय विरोध करून तो प्रोजेक्ट भायर मारलो. तसोच मागीर सरकार कितें 6 वर्सां उगी रावलो आनी त्याच जाग्यार तोयाचे देगेर थंय IT पार्क हाडलें. IT पार्क हाडलें तेन्ना हेच आमचे सगळे गांवचे लोक फुडें सरले आनी आमचे गांव फुडें सरला म्हणून सगळ्या बाकीच्या गोंयच्या लोकांनी आमकां तेंको दिलो. तुमी आयकलां आसलें IT पार्काक आमी कितली मिटींग, कितले आमी त्रास सोंसले ते. आमच्या गांवच्या बायांक थंय मार सुद्दां पडलो आनी ह्या तेजे प्लेसीर आमी 2-3 पब्लीक मिटींग ऑर्गनायज केल्ली. आनी आमी आतां सगळे सुशेगाद आसले. जावं IT पार्क कॅन्सल जालो, आतां आमकां कांय प्रॉब्लेम ना. पूण ह्या सरकारान आतां कितें केलें, 5 वर्सां उगी रावलो, सायलंट रावलो आनी त्याच जाग्यार आतां तेणी युनिटी मॉल आनी प्रशासन हाडपाचें चलयलें. पूण आमचे कडेन पयलीं एक चूक जाली. जेन्ना हेल्थ सिटी येयलो, IT पार्क येयलो, आमी फुडें सरले आनी ते प्रोजेक्टाक रिवोल्ट करून भायर मारलो. पूण तेन्ना आमचे कडेन एक चूक जाली आमच्या लक्षांत येयले नंतर. म्हणून आमी कितें केलें, आतां एकाय आमी असोच एक जुटान जर भायर सरत कांयच दुबाव ना, ह्यो युनिटी मॉल कॅन्सल जातलो. कित्याक हो शेवटी लोकांचो इशू. आमकां युनिटी मॉल जाय की ना, सरकार आपल्या ऑफिसान बसून चिंबोलकारांक जावं म्हणून ते तशें सांगूंक शकना तो. सो तेन्ना आमी आमचे एडवोकेट एक्सपर्टांक विचारले, बाबा हो युनिटी मॉल आनी हे प्रशासन तो कॅन्सल जाल्यार आमी करपाचें कितें. मागीर तेन्ना आमकां तिणी एडवायस केलो, तुमी थंय तुमचे कितें डिमांड आसा, प्रपोजल आहात ते तुमी सरकाराच्या मुखार मांडा.
ताकी हे प्रोजेक्ट जर आता कॅन्सल झाले फुड्यान आणि त्याच्यानंतर हे सरकार 2-3 वर्सां रावन परत आनी कसलो फिल्म सिटी नाजाल्यार आनी कसलो कॅसिनो थंय हाडूंक जायना म्हणून आमी सरकाराक म्हणजे पयर सीएमाक मेवले तेन्ना आमचो एक प्रपोजल दिलो सीएम सर हे आमचे प्रपोजल तूं हेजेर स्टडी कर तुज्या एक्सपर्टांक डिपार्टमेंटांक सांग आणि ही जागा सगळी तोयाची भोंवतणी कितले 4,80,000 स्क्वेअर मिटर आहा जवळ जवळ 5 लाख स्क्वेअर मिटर म्हणून येता ही कशी सगळी वाचून दवरपाची प्रोटेक्ट करपाची ताका फुडें कशे प्रोजेक्ट येवन परत थंय तोयाची या त्या जाग्याची अशी वाट लागपाक जायना म्हणून सीएमान म्हणलें बरें आमी करता तुमकां जर लोकांक अशें न्हय तशें करता आनी ताका लागून हें इन्स्पेक्शन चालू आसा सो तुमी अशें कन्फ्यूज जावं नाका आमचो प्रोटेस्ट चालूच उरतलो जो मेरेन युनिटी मॉल थंय सरकार काडिना आनी तुमकां एक दुसरी गजाल सांगूंक सोदता आतां तुमी पळयला सरकार कितलो डिफेन्सीव मुडान वयता तो पयलींच कितें म्हणूंक लागलो हो जागा गव्हर्मेंटाचो म्हणून लोकांनी ओपोज करचो न्हू तेन्ना आमी ताका सांगलें तूं जर जागो म्हणटा गव्हर्मेंटाचे आनी लोक हे कोणाचे लोक हे भायले लोकूय हे सरकारूच न्हू लोकांनी त्या सरकाराक घडयला तुमचें सरकार येतलें वयतलें फाल्यां आनी कोण येतले आमी लोक हांगाच आसतले मागीर तेणी कितें ना तुमकां म्हणटा जॉब मेळटले तेन्ना हो कोण रोवन खावटो तुमकां खंय 200-250 जॉब मेळटले आतां हे जॉब आमकां मेळटा म्हणून प्रोजेक्ट एक्सेप्ट करपाचो आमी मानपाचो मागीर थोड्या दिसांनी म्हळ्यार 250 न्हू 1,000 नोकरी मेळटली म्हणून आमी म्हणून आमकां प्रोजेक्ट हेका आमी सपोर्ट करता अशें तिणें स्टेटमेंट दिवंक लागले मागीर थोड्या दिसांनी कितें म्हणूंक लागलो अरे थंय ऑलरेडी बाकीच्या सायडीनी म्हणटा कन्स्ट्रक्शन येयल्लें आसा तोयाच्या आजूबाजू आतां बाकीचें कन्स्ट्रक्शन म्हणल्यार तुमी आयकलां बीजेपी भवन बीजेपीचो एक व्हडलो भवन येता तेजें आजून काम चालू आसा ताका म्हणटा कोणें ओपोज करूंक ना आनी तुमी ह्याच प्रोजेक्टाक कित्याक ओपोज करता म्हणलें हय म्हणलें आमचें चुकलें घडये आमकां तेन्ना आमी मातशे फाटीं उरले पूण हेजो अर्थ न्हू की थंय ओपोज करूं ना म्हणून ह्याय प्रोजेक्टाक आमी ओपोज करप ना हें तुमकां बरें दिसता आमकां म्हणलें आतां आमकां कळ्ळें बाबा ती चूक जाली ती चूक आमी परत हिंगा करची ना आनी हे सरकाराक आमी वेळोवेळ्यान परत सांगूंक आमी सीएमाकूय सांगला पयर मिटिंगेक ज्या लोकांनी चिंबोलकारांनी हेल्थ सिटी प्रोजेक्ट तेन्ना भायर मारलो फुडें सरून त्याच लोकांनी IT प्रोजेक्ट फुडें सरून भायर मारलो आनी तुका कशें दिसलें आमी युनिटी मॉल ह्या जाग्यार कशें एक्सेप्ट करतले म्हणून सीएमा कडेन कांयच आन्सर नासलें हांव तुमकां सांगता कित्याक सीएमाक मेळूंक गेला तेन्ना हांवूय आसलो आनी हांवें स्वता प्रश्न सीएमाक केल्लो पूण सीएमान तें आन्सर दिवना आतां पयरचे मिटिंगेक ते आनीक कितें डिफेन्सीव मोडान येयले कितें सांगूंक लागले ना तुमी एका ओपोज करूंक शकना कित्याक करूंक शकना काय म्हणलें ना हो प्रोजेक्ट म्हणटा खूब फुडें गेल्लो आसा फुडें गेल्लो म्हणल्यार कितें जालें आमी खंय ताका 25 कोटी म्हणले अजयन बाबान सांगला तशें ऑलरेडी 25 कोटी आमी शॉक आयकोन अरे बाबा थंय फक्त पत्रे लायला आनी तुमी कितें थंय मशिनरी हाडून दवरला आनी एका 25 कोटी खर्च जालो म्हणून तूं आमकां सांगता आनी एका जबाबदार कोण आमी काय केन्नाच म्हणूंक नासले नाल्यार तुवें केन्नाच आमकां विचारूंक नासलें आमी जवळ जवळ 3 काय 4 आमचे ग्रामसभेन हो प्रोजेक्ट नाका म्हणून ठराव घेतलो जवळ 1 वर्स आमी प्रोजेक्टाक ओपोज करता पूण सीएमा कडेन तेवूय आन्सर ना मागीर म्हणूंक लागलो तो आमी इको टुरिजम करतलो जशी बिल्डिंगां बांदून फोंडटा तोपां फोंडटा आनी करता कॉन्क्रीट घालता तशी म्हणटा आमी करची ना आमी म्हणटा इको टुरिजम जंय जाय थंयच म्हणटा पोल घालतले आनी वयर फिटींग करतले म्हणटा हे आतां तेणी पयर मेवला तेन्ना दिला सो सरकार आतां कितें सामको डिफेन्सीव मुडान आसा हो लोकांक आमी कशें कन्व्हिन्स आमकां सीएम सांगता तुमी म्हणटा मातशें फुडाकार घ्या लोकांक समजया म्हणटा हो प्रोजेक्ट कसो बरो तो हांवें म्हणलें तूं जर आमकां समजूंक शकना आमकां कन्व्हिन्स कर आमी लोकांक कितें समजतले तुका जर हिम्मत आहा जाल्यार तूं यो आनी सांग आमी ताका तेव्हा सांगलें तूं म्हणलें तसोच येता वयता ओल्ड गोवान लोक आमी थंयच म्हणलें आसता डेली तूं यो आनी लोकांक समजय म्हटलें ना सीएमान तेजेर कांय उत्तर दिवना पूण तुमकां एक सांगूंक सोदता आमी आतां कितें सरकाराकूय खबर आसा आमी ओगी बसचे ना म्हणून आनी सीएमाकूय ते सांगलें आसा आमी ओगी रावची ना म्हणून पूण तो म्हणटा तरी म्हणटा यो उलोवया बरे भाशेन मदलो रस्तो काडी हांवें म्हणलें मदलो रस्तो ना एक तर तूं युनिटी मॉल स्क्रॅप कर नाजाल्यार तूं लोकांक फेस करूंक तयार राव हें आमी स्पश्टपणान सीएमाक सांगलेलें आसा आनी तितून बाकीचे आमचे आतां गोविंद तुमकां बाकीचे उरलेले गजाली सांगतलो आतां हांव मागता आमचोच गांव भाव जो आमच्या साठी खूब वावरता झोडटा आनी थंय आंदोलनाकूय आसता बाब महेश प्लीज कम नारी शक्ती सप्पे बारी आयज सरकार वांकला फक्त तुमचो जी ताकद आहा नारी शक्तीची पळय आमची भगवती चिम्मलकरणी हांगासरले दैवता हे आयज तुमच्या सगळ्यांच्या मदीं दिसून येता तुमकां खबर आसा आतां युनिटी मॉलाक आमी ओपोज करतात पूण हें सोडून बाकीचे पळय तुमी बाकीचे हांगा मेगा प्रोजेक्ट येता आनी जे पंचायत आमकां कन्सल्टेशन न करता ते हाडटा आनी त्याच्या कारणान
जे हांगासरले जमनी आसा पळय ते खूब वाडलेले आहा, जे 18,000 या समथींग 20,000 पर स्क्वेअर मिटर जाला. इतले 50 लॅक आनी हे 80 लॅक आमकां एक घेवंक जायना जमनी. हेज्या खातीर आमी फुडें आवाज उठोवया, युनिटी दाखोवया. आतां अजयान सांगला न्हू 30 तारीख आमचो तो मेगा प्रोटेस्ट आहा, तो तोयाक लागून आसात. पूण साबार गोंयांत जे बहुजन समाज आनी ट्रायबल लोकांक जो त्रास जाता तेंचे जमनीचेर कन्वर्जन करून गव्हर्मेंट पळय डिस्ट्रक्शन चल्ला आनी तेंचे जमनी ते काडून घेवन तेंच्या हातीन कांय उरोंक ना, तेकाय लागून आसा. तर हांव मागता तुमच्या लागीं की तुमीच न्हू साबार गोंयचे लोक येवन ह्या मेगा प्रोटेस्टाक साथ दिवचो आनी सरकाराक एक प्रेशर घालचो की जे जमनी आसा आतां उरला ते गोंयकारा खातीर राखून दवरचे म्हणून. थँक्यू. ह्या प्रोजेक्टाक सरकार असो फुडें गेल्लो आसा, ना फुडलो ना फाटलो विचार करूंक ना तेणी. आनी जेन्ना आमी सीएमाक मेळ्ळे तेन्ना ताका होय प्रश्न केला की तुवें एक म्हण आसा ती आदी कळस मग पायार, म्हणल्यार तुवें आतां देवूळ बांदपाचें तेजेर वयर कळस चलयलो आनी आतां तो फावंडेशन घालपाचें चिंतता. सो सीएमूय मातसो कितें हांसूंक लागलो, कांय उत्तर दिवंक ना. आनी आमकां सांगता तुमी म्हणटा लोकांनी हेजेर कितें बरे खातीर गोश्टी तुमी सगळी समजून घेवंक जाय म्हणटा. घडये कितें जर चुकला आनी कितें जर करेक्शन करूंक जाय जाल्यार तुमी आमचे नजरेक हाडा, आपूण करतलो म्हणटा. आनी कितलो तरी बरो प्रोजेक्ट आनी कसो आमचो गांव सुदारतलो आनी कसो आमच्या गांवाक फायदो जातलो हें जाय तें सांगपाक लागलो. तेन्ना आमी ताका हेकूच विचारलें, जर हो प्रोजेक्ट इतलो बरो आनी इतलो आमचो गांवचो फायदो आनी इतलो गांवची सुदारणा जातली जाल्यार तुवें आमच्या लोकांक, आमच्या गांवच्या लोकांक तितून सहभाग कित्याक करूंक ना. जेन्ना तूं पास करपाक तें डॉक्युमेंटेशन तयार करता तेन्ना तुवें आमचे ग्रामसभेक या पंचायतीक कोणाकूच तुवें विश्वासात घेतले ना. हेजें आन्सर सीएमान आमकां अजून दिवंक ना. कित्याक तेणी ते हुकुमशाही म्हणटा पळय, हिटलर कसो पयलीं आसलो आमी इतिहासान आयकला म्हणटाले, तो म्हणटा ताका दिसता म्हणून आपूण अमकें कितें करतलो, चल धाडटलो आर्मीक आपल्या पुलिसांक, करा थंय आनी मागीर कितें आहा तें मागीर फुडें पळयला. तशी आतां ही सरकाराची गत जाल्ली आहा. प्रोजेक्ट घेतलो, फुडें गेलो, काम बी चालू केलें, पूण कोणाकच विश्वासान घेतलेलें ना. आनी त्या खातीर हे लोक सगळे आमी आयज रस्त्यार येयल्ले आसा. आनी हीच आमची ताकद. आनी आमच्या वांगडा हे आतां सगळे लढत चालू जाल्ल्याक आतां तर आसात. आनी पयलीं सुद्दां जेन्ना IT पाकाच्या टायमार आमच्या वांगडा सदांच आसताली एक वडील मनीस, आमची माय, आमची जसिंताची माय, तिका मागता तेणेन मातशें माचयेर येवन 2 उतरां सांगची. देव बरें करूं म्हणटा. म्हाज्या भाव भयणांक सगळींक एकठांय जालें. म्हाजे खुशालकायेन आनी सगळे उर्बेनी म्हाजे काळीज दुखता. कित्याक हांव पासून त्या भुरग्यांच्या बरोबर लढटालें, कित्याक हें आमकां नाका म्हणून. आनी हांवें पयले पासून सांगलें त्या उदकाच्या तळ्याची सगळी हिस्टरी ह्या भुरग्यांक सांगली हांवें हे भाशेन आहा म्हणून. म्हाजें काळीज सामकें दुखतालें, कित्याक तें तळें आमचें पिड्यार जाल्या. आमचे गोंयचे भाव भयणांचें, आमचे गोंयचें कितें जातालें, आमच्या चिंबोलकारांचें कितें जातालें. नळ आसतना पासून आमकां उदक मेळूं नासलें. आमी हूंय हूंय भोंवतालीं उदकाक, आनी तें पिड्यार जालें आमी कितें खातलीं. आमची भुरगीं बाळ कितें खातलीं, तांकां कितें खबर आहा तें तळ्याच्या उदकाचें आनी कांय खबर नासली. पूण हो सरकार हें सगळें पाड घालूंक सोदता. आनी ह्या भुरग्यांचें मत हांव सदांच आसतलें. तुमी सजमो नाका, नज जाल्यार पासून हांव आसतलें हे भुरग्यांच्या मदीं. आनी माय म्हणून ते म्हाका मानता. आनी ह्या कोटी दिल्या म्हणटा त्यो कोटी आमी कोणेंच सांगूंक ना. आमी पळोवंक ना त्यो कोट्यो तेणेंच हायल्या आनी त्याच त्या जाणटाय आतां कोटी हायल्या म्हणून. ताका जिरवण जायना त्यो कोटींची म्हणून ते कोटी म्हणटा. म्हणून तांकां त्यो कोट्यो दाखयल्या आनी त्यो कोट्यो वाचून तांकां भुरग्यांनी सगळ्यांक दाखयले. देव बरें करूं माय तुका. तूं सदांच आमच्या वांगडा आसता आनी तुमकां पळोवन आमकांय बी बरें दिसता आनी आमकांय बी 2 पावलां फुडें मारूंक मातशी धीर येता. परत एकदां देव बरें करूं म्हणटा. आतां आमचो दुसरो एक दळाळीचो युवात आमचो भुरगो तुषार, ताका मागता मातशें येवन 2 आपली उतरां उलोवची. तुषार पिरोडकर.
विचार आणि तुमकांय सगळ्यांक परत एक विनंती करता, आमच्या मदीं तुम्ही आता सगळे बसलेले आहात, तुमकां जर दिसता कितें तुमचे विचार बरे मांडचे आणि आमकां आनी बरें कितें तरी सांगचें, मातशें फुडें येवन तुमी सांगा. अशें नाका आमीच आमचे विचार मांडटा आणि तुमचे विचार आमकां कळना, कित्याक शेवटी सगळ्यांचे एकवटाचे झूज जाल्ले आसा. सो तुमचे कितें इश्यू आले सांगा आमकां, आमी डिस्कस करतना तुम्ही सरळ येवन ह्या माचयेर मांडूंक शकता. तुषार ना, तुषार म्हाका दिसता तुषार आसलो खंय भायर तरी सरलो. आता हांव मागता आमचो जो लोकल BMC आहा ताका बायोडायवर्सिटी म्हणटा, तसोच तो गांवकुदेचो अध्यक्ष आहा ताका मागता मातयेर येवन मातशे आपले विचार मांडचे आणि तो सविस्तर विचार मांडटलो. आणि कितले आता हे करपाक कितले त्रास सोंसला तेणी कोर्टाचे नाल्यार आनी बाकीचे आमचे लढ्यान हे करपाक खूब त्रास सोंसता तो. मागता बाब गोविंद शिरोडकरा कडेन येवन 2 उतरां आमकां सांगची. आयज माझे काळीज भरून येता. हो आमच्या गांवचो, आमचे आवयो, आमच्यो भयणी भाव आणि आमची नातरां जी आसा ती आज ही आमच्या भगवती चिम्मलकर्णीच्या पवित्र जाग्याचेर हांगा उपस्थित आसा. म्हाका दिसता आयज पर्यंत आमच्या गांवांत अशी सभा आमच्या गांवच्या एकवटाची केन्ना जावनास. राजकीय बैठकी खूप जाला, परंतु आयज माझी छाती जी आसा अभिमानान भरून येता ती इतक्याच खातीर की गेले 28 दीस जाले आमचे सगळी आवयो बहिणी आमचे भाव जे आसा एकाच कारणां खातीर जे आमचे चिमलचे तळे जे आसा, जी आमची जीवनदायिनी आसा, ज्या आमच्या प्रत्येकाच्या शरीरान जे रगत व्हांवता तेतून या आमच्या चिमलच्या तळ्याचो अंश आसा. तुमकां कोण खबर आसा चिम्मल म्हटल्यार कितें तें? चिंब, ओला चिंब म्हणटा आमी. कितें जालें? आमी ओले चिंब भिजले. हो आमचो गांव जो आसा वो ओलो चिंब सामको. असो गांव गोंयान खंयच ना. तुमकां खबर आसा आमच्या गांवान बांयो कितक्यो आसा त्यो? 60 बांयो आसा. खंयच्याच गांवान इतक्यो बांयो ना. हांव मातशें आयज मातसो चडूच उलयतलो, मातसो टायम मातसो जास्त घेतलो, कित्याक तुमी म्हाका परती मेळचे ना. बरोबर? म्हणजे बाई कितें आसा जाणा, आमच्या हितून गांवान तरेतरेचे लोक आसा. ते सोड, इंदिरानगराचे सोडून जे हांगासर घेवन वसले. कित्या खातीर वसले?
आमचे पूर्वज व गांव जो वसयलो चिंबला आमच्या पूर्वजांनी तो कित्या खातीर खबर आसा? या तळ्या खातीर. या आमच्या तळ्या खातीर जी आमची शेतां पळयता आमी सकयल धाकटे तळे, व्हडले तळे, मागीर कुणगाचे हे कोणा पासून, कोणाची उत्पत्ती ही वयल्या. तो आमचो भायगीणकार आसा, आमची भगवती चिंबलकरीण आसा, तिची तरी हांगासर स्नान करपाची तळी. अशें म्हणटा की हांगासर भांगराचे हें आसा आनी पावना वयर सरताली म्हणून इतिहासान बरयल्लें आसा. सो सांगपाचें अशें, हांवें म्हटलं त्या प्रमाणे संबंद वर्सभर आतां म्हणून ते पाड पडले सगळे, वाळ कितें कितें कोण कोण कितें करता ते सोडून दी, पण कितें वर्सभर सगळें चालूच आसतालें साबून. आनी आयज परिस्थिती कशी आसा आमचेर? या सरकारान आमची परिस्थिती अशी हाडला की आमकां हांगासर तुम्ही या चिंबलान रावपाच्या लायकीचे ना अशे तरेची भूमिका हो सरकार घेता. कसो या मुख्यमंत्र्याक डॉक्टर प्रमोद सावंताक हांवें ते दिसा विचारले की ज्या वेळार कॅबिनेटान डिसिजन घेतलें की चिंबलान युनिटी मॉल हाडटा म्हणून, रोखडे आमची हांगासर ग्रामसभा जाल्ली. त्या ग्रामसभेन आम्ही सगळ्या लोकांनी एक निर्णय घेतलो की ना, जसो आम्ही आयटी पार्काक विरोध केल्लो तसो या युनिटी मॉलाकूय आम्ही विरोध करताले. कारण हो युनिटी मॉल आमच्या सगळ्या आदिवासी म्हण हांगासरले आमचे बहुजन समाज जो आसा आमचो तेजो विध्वंस करपाक गेल्लो आसा. आणि हो विध्वंस करपाचे दायित्व जे आसा या सरकारान कोणा कडेन दिला? तर रोहन खंवट्या कडेन दिल्ले आसा. रोहन खंवटो आयटी पार्का पासून हो मनीस आमचो हक्कर्दन काळ जावन आमच्या फाटल्यान लागला. त्या वेळार चवथीच्या दिसांनी आम्ही आमच्या सोम्यान हे आसतना बिजी आसतना थंय वयर तळ्याचेर उदक लावपाक लागलो. शेवळे काडून कितें वखदी झाडां आसा आनी कितें आसा ती सगळी नश्ट करून उडयली. आणि हे करताना तळ्याचेर जसो ते कर्म करतालो तसोच रानान म्हाका खबर आसा आवय आसा ते येताली बावडी म्हाका सांगपाक ते उजो लायला ते झाडां कापता. दोनूय एक्टिविटी दोनूय कडेन हो चोर जो आसा रोहन खंवटो याच्या आशीर्वादान सगळे हांगासर जाताले. पण त्या वेळार आयटी पार्काच्या वेळार अशेंच आम्ही सगळे एकठांय रावले आणि ती लढाई आम्ही जिंकली. आयटी पार्क आम्ही बाहेर मारलो. आणि आता जेन्ना युनिटी मॉल येता तेन्ना आमचो एमएलए बाबुराव फर्नांडीस एका सांगले हांवें की आम्ही आमच्या गांवचे लोक सेवाक मेळपाक सोदता. त्याने अपॉइंटमेंट घेतलो मेळ्ळो जाण आमी सेमाक त्याच्या चंबरान आणि ताका सांगले दोतोर हो जो युनिटी मॉल जो येता तो आमकां थंय नाका. कित्याक ह्या युनिटी मॉलाक लागून जे तूं ते बिल्डिंगे काडटलो तेजे सगळे जे उदक जे घाण हे कचरो सिवेज गुमूत तशें आयज इंदिरानगरचे हे सगळे वचून आमची सगळी शेतां गेली 45 वर्सां जाली काबार जाला. तशें तुमी हांगासर विनश्ट करतले हे दोतोराक सांगले त्या वेळार. म्हाका
म्हटलें रुडॉल्फ हांगासर म्हाज्या सायडीक बसलेलो आसा. हेणी केन्ना म्हटलें आमचे मूळ चिमलकार आसा ह्या स्पॉटार हात धरून निघता ह्या इंदिरा नगराक लागून. आमचो केन्ना हेणी विधानसभेत म्हणले प्रश्न काढला ना काढूंक ना, मामीन काढला ना काढूंक ना, आणि कोणी काढला जे कोण आमदार येयले तेंच्यांनी ना काढूंक ना. म्हणजे तुम्ही जे कितें चित्ता बरें चित्ता तितके सगळे इंदिरा नगरचे चित्ता, आमचे तुमकां कांय पडलेले ना म्हटले. अशा वेळेस स्पष्ट शब्दांत त्यांना डॉक्टर प्रमोद सावंताक सांगलेले आणि ताका सांगले म्हणपाक लागलो तुमकां आमी 300 सुमार नोकऱ्यो दितले. नाका, तुम्ही कसल्यो नोकऱ्यो दितल्यो ते आमकां सगळें खबर आसा. आतां मोपा एअरपोर्ट येयलो तांकां तशें सांगलेलें तुमकां नोकऱ्यो दिता म्हणून. दिल्यो आणि आमकां रे बाबा कितें कसल्यो नोकऱ्यो दितले, कितें संडास धुवपाचे तेंचे थंय हय. त्या चोरांनी आमकां इतके फटयला. सुरवातीक सांगले 4 मजली बिल्डींग म्हणून आणि आतां कळटा थंय 9 मजली बिल्डींग येता म्हणून. आतां मग सांगा तुम्ही ती जाली 9 मजली बिल्डींग. ह्या दोतोरान प्रमोद सावंतान परतून आनी कितें केली घोशणा केली की पणजेची सगळी जी ऑफिसां जी आसा पळय काय न्हू ती थंय चिमला तळ्याचेर हाडटा म्हणून. आणि तेच्या खातीर कितकी मजली बिल्डींग खबर आसा? 17 मजली बिल्डींग गोंयांत खंय आसा? आयकला तुम्ही? गोंयांत खंय 17 मजली बिल्डींग आसा म्हणून? म्हणजे ही 17 मजली जर बिल्डींग जर येयली जर जाय जवळ 3 मजले ते 4 मजले त्याचे फाउंडेशन आसा न्हू ते भितर वयतले. म्हणजेच कितें आसा आमची तळ्याचो पळय तो तळ जो आसा काय न्हू त्याच्यापेक्षा भितर वयतले तळ्यान उदक उरतले. सांगपाचें कशें आसा अशे तरेन आमचे जे ह्या आसा एके वटेच्यान इंदिरा नगर दुसरे वटेच्यान हांगासर युनिटी मॉल आणि प्रशासन. तुम्ही म्हटले आमकां कितें चापणांक घालपाचें चिंतला हे मुख्यमंत्र्यान विचारले. आयज म्हाका सांगपाचें इतकेच आसा की म्हज्या संपूर्ण म्हज्या गांवच्या भावा भयणांक सगळ्यांक तुमकां एक विनंती करूशी दिसता. हे पळया हांव सदांच म्हज्या हेतून जेन्ना हांव व्यासपीठार उलोवपाक वयता हांव सदांच सांगता कांवां एसटी गावडा कुणबी वेळी देवाच्या हितून हांव हेजो अध्यक्ष आसा गोंयचो सगळ्यांचो तुमचो लिडर आसा. हांव सदांच सांगता अन्याय करणाऱ्यापेक्षा मराठीन म्हणटा अन्याय करणाऱ्यापेक्षा अन्याय सहन करणारा जास्त गुन्हेगार असतो. याचा अर्थ कळलो तुमका? जो कोण अन्याय सोसता. पण आयज म्हाका माझ्या चिमलकाराचो अभिमान दिसता. कित्या खातीर की आमी पण केल्लो आसा ना हो सरकार जो आमचेर अन्याय करता त्याचो अन्याय आम्ही सहन करतले म्हणून कितें आसा या लोकशाहीन लोकांचो आवाज जो आसा लोकांचे जे मत जे आसा ते श्रेष्ठ आसता. तांकां आमी निवडून दिता आमचें मत दिता वायट करपाक ना आमचें बरें करपाक. करता बरें सरपंच आम्ही निवडून दिलो मेलन फोटिंगपणां केली आमचे कडेन. हांव जाहीर सांगता हेणी ठरयल्लें आमच्या सरपंचान जेन्ना ग्रामसभा जातल्यो तेन्ना आपूण सांगतलो आपूण तुमच्या बरोबर आसा सगळे आसा. पण जेन्ना कोर्टाची येयली पाळी येयल्ली अपिलान गेले आमी ताचें लायसन हे कॅन्सल केल्या बरोबर हेणी कितें करचें अपील करूंक ना. हे ठरलेलें ताका सांगलेलें की तूं अपिलान वचना नाका म्हणून चॅलेंज करूं नाका म्हणून ती. आणि फटिकांनी जेन्ना आमकां न्याय मेळ्ळो स्टे मेळ्ळी की ताका लायसन दिवपाचें ना म्हणून कोणाक GTDCक हेणी म्हाजो फोन न घेता सेक्रेटरीन आणि ह्या सरपंचान फोन न घेता
12:15 ऑर्डर जाता आणि हो पावणे एकाक आसा तो तेका लायसन दिता 1 कोटी आणि 68 लाख रुपया घेऊन याच्या लायसनाची फी घेऊन ते पैसे तेणी घेतला म्हणून हल्ला म्हणून हांव म्हणिना, पूण सगळे कितके मिनिटांनी अर्ध्या वरान सगळे व्यवहार करता तो. आणि आता सांगता कितें ना आमकां अशी ऑर्डर आसली तशी ऑर्डर आसली नाची करून दाखयता ते दिसता. हा अरे बाबा ऐक हांव कितें सांगता तें ना आमकां हें आसली हेच्या कोणाच्या तरी ताका ऑर्डर येयल्ली खंय काय कर मिटिंगे घेवप ना हें घेवप ना म्हणून कोर्टाची ऑर्डर कोण नाही करूंक शकता. बेडयो पडटा रोखड्यो. आणि कसली कारणां सांगता हो. आयज ना सरपंच आमच्या बरोबर आसा ना आमचो कोण ती झेडपी आसा ना आमचो MLA आसा. आमचे गावड्याचे 4 आमदार आसा मंत्री आसा आमच्या बरोबर आसा. आयले ते आमकां मेळपाक येवंक ना म्हणजे कितें हेच्यांनी फक्त आमकां हेच्या खातीर वापर करपाचो आमचो. आणि आता सांगला त्या प्रमाणे तुम्ही भाऊ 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 म्हणून 5 वर्सांनी एकदा येता तो कोण श्रीपाद नायक मारता मार तुमकां मतां हा येयलो आमकां जाप दिवपाक येयलो थंय येवंक ना. आता येतलो तो फुडले गेपो हे हांव कित्याक उलयतां हांव इतक्याकूच लागून उलयतां. हो जो कितें प्रोजेक्ट येता थंय युनिटी मॉल हो दिल्लीच्यान आमचे आदरणीय जाका आमी कितें म्हणटा विश्वगुरू नरेंद्र मोदीचो खंय देव तो देव तेणी धाडला तो आमकां प्रोजेक्ट कळ्ळें न्ही. मागीर तेणी धाडला म्हणटा तो करपाकूच जाय न्हू. आतां काल प्रमोद सावंत कितें म्हणटा आमकां सांगलें ताणी 15 तारखेर की आसा ते हांगासर वाटाघाटी करच्यो पडटल्यो खंय दिल्लीक वचून आनी कितें घेवन येयलो मेसेज तो हे रे म्हाज्या मागल्या कितें म्हटलें ताणी ना कशाच परिस्थितीन हो जो आसा प्रोजेक्ट आसा तो कितें जावंक शकना आमी स्क्रॅप जावपाक शकना. हे तांकां हे आशिर्वाद दिल्लीच्या आशिर्वाद. आता म्हाका एक सांगा तुमकां खबर आसा वचत ते अन्याय कोणाचेर जाता ते खबर आसा तुमकां आमगेर एसटी लोकांचेर सादर होता केप्यां वचा एवढे हांगासर वच नावशे वच मरिना प्रोजेक्ट पाळ्यान शिरदोन करमळे बोमा हा तेवढे जाण कोलार म्हणटा ते खांडेपारा आणि आमच्या चिमला सगळे जागा कोणाच्यो. अरे वयलो कदंबा पठार जैसर आता सगळे इतके दोंगर आसले आमचे कोण रे आमी ओके टॅनंट म्हणून असले कितके जाणांक कितके पयशे मेळ्ळे इतकी वर्सां राबोवन कितें मेळ्ळें सांगपाचें अशें आसा जो कितें अन्याय जाता हो सगळो आमचेच आसा. पूण एकूच ह्या आंदोलनात तुम्ही सगळ्यांनी माझ्या सबंद गावान माझ्या प्रिय गावान एक जगाचेर नाव जोडलें ते कितें ते खबर आसा तुमकां की ना आंदोलन कशें करचें ही देख कोणी घालून दिली चिम्मलकारांनी घालून दिली म्हणटा. सगळे शांतपणान आणि कोण कोण उलयता आमचे व्हडले व्हडले विद्वान दोतोर क्लाउड आल्वारीस मागीर आमचो जस्टीस जुईस फेर्दिन रिबेलो सारखे मनीस जे आमकां सदांच मदत करता. हा सगळे व्हडले व्हडले लोक सगळे जाण तुमची सगळ्यांची स्तुती करता आमच्या सगळ्याची स्तुती करता की हांवें संयम पाळून हा कितें मोड तोड न करता कितें ते आदिवासी लोक पळयता तुमी दर दिसा आमकां मेळपाक कितके लोक येता ते येता काय येना पळय हा तुमी सगळी साक्षी आसा कशे तरेकडे आमचे कडेन उलयता ते आपुलकेन उलयता. म्हणजे आयज तुमकां सांगता तुम्ही जी देख घालून दिली आमी चिमलकारांनी ती देख फुडें आमच्या गोंयांत चालू उरतली. तुम्ही आज अशें हें धडो घालून दिल्लो आसा ह्या आमच्या आंदोलनान सवार गोंयचे जे सगळे जे अशे रंगले गांजलेले जे लोक जे आसा
ते आमकां कितें करताले, सपोर्ट करता, ते आमचे बरोबर आसा अशें तेंच्यांनी सांगलेलें आसा. म्हणून ओदोळ आमचे बायक ते उलोवन गेले कितें म्हणून, अरे तुमी तळें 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 कितें करता, कितें म्हणून हें तळें, कित्या खातीर तुमी इतको हें करता, कित्या खातीर म्हणून. हे आमच्या माणकुल्यांक जी कॉलेजीक वयता शिकता तेंका भयानो आनी बाबानो तुमकां इतकें सांगूचें दिसता, तुमचो आजो जो आसा न्हू अथवा तुमचो बापूय जो आसा न्हू, एक माड लावन गेलो, एक निरपणस लावन गेलो, तो आयज आसा ना, ते खावपाक तो आसा ना, गेले ते भोवडे. पूण ते पणस, ते माडाचे नाल, लायल्ले आंब्याचे कलम, तेजी फळां कोण खाता पळय, आमी खाता न्ही, आमी खाता. त्याच प्रमाणे फुडलें जें आतां युद्ध जें आसा, तुमी बरी बरी शिकता, कॉलेज करता, थोडी पोस्ट ग्रॅज्युएशन करता, तुमकां खबर आसा फुडलें जें युद्ध आसा तें उदका खातीर जातलें बाय. हें हांव कित्या खातीर म्हणटा पळय, 1909 पुर्तुगेज आसतना पणजे रायबंदरा हांगा सगळ्याक दुश्काळ पडलो. तेन्ना कितें केलें पुर्तुगेजांनी, हे आमचें जें तळें जें आसा तळ्याक स्पेशल पायपलायन घालून कितें केलो, पणजेकारांची सगळ्यांची, रायबंदकारांची सगळ्यांची हेवटेंची हांगासरली तान भागयली. केलें काम न्ही, शेवटी उदक. जल ही जीवन है म्हणटा, जल ही जीवन है. तू जेवना जाल्यार चलता, शीत गोटे खायना जाल्यार उपकारता, पूण उदका शिवाय आमी जगूंक शकता ना. आयज आमची जी सगळी लढाई जी आसा, जल, जंगल आणि जमीन, ह्याच्या खातीर आमची लढाई आसा. आमचो छत्तीसगड म्हणटा थंयसर आमचो व्हडलो लिडर जावन गेलो भगवान बिरसा मुंडा म्हणून. तेणी जेन्ना इंग्रज आमचेर अन्याय करताले त्या वेळार इंग्रजाच्या विरोधात त्यांनी बंड पुकारले आणि अवघ्या 25 वर्षाच्या वयाचेर या इंग्रजांनी त्याका कैदेन मारलो. म्हणून म्हणटा हांव स्वताक सांगता, तुम्ही कितकी वर्सां तुमचे आयुष्य जगता तेका कांय वालोर ना, पण आयुष्य कमीच जगचें, पण तें कशें जगचें. आपल्या रनल्या गांदल्या गरिबां खातीर जर तेजें आयुष्य तुजें करची जर जालें जर जाय, तुका वयले स्वर्गाची दारां जी आसा न्ही सदांच उगडी आसतली, अशें जीवन जगचें. खूब लोक आसतात रनले गांदलेले, तेंचे कडेन कोण पळयना. म्हणून हे जे आमचे भुरगे जे कोण काम करता हांगासर तुमच्या खातीर, प्लीज तेंच्या खातीर 1-2 ताळयो मारा, ताळयो मारा त्या पोरां खातीर. जीव तोडून काम करता बावडे, जीव तोडून काम करता, म्हणजे सदांच काळीज बरोवन येता. अरे बाबा आमचे कडेन कितें आसा, कोण आमकां पुंजी दिता, हे सगळे पयशे दिता ना. जशें तेंचे कडेन कोणा कडेन कितें आसा ते हाडटा, थंय हाडटा आनी हें करून हें घेता आमी. आमकां कोण विकत घेवपाक शकना, कोण विकत घेवपाक शकना. तर उलोवपाचें खूब आसा, पूण एक कळकळीची विनंती. हे पळय, हांवें परतून परतून या इंदिरानगरवाल्या लोकांक अथवा हांगासर जे कोण मायग्रेटेड रावता लोक, तांकां आमी सांगून थकले. आणि आयज हांव हांगा या आमच्या पवित्र अशा भगवती चिंबलकर्णीच्या हेजेर स्थानाचेर दिव रावून ह्या लोकांक सांगता, जर तर तुमकां ह्या गांवान चिमलकार म्हणून रावपाचें जर आसा, जगपाचें जर आसा जाल्यार आमच्या खानाक हात घालून
जो कितें सरकारान हांगासर आमचेर अन्याय चलयल्लो आसा तुम्ही आमच्या बरोबर रावपाक जाय. नाजाल्यार अशें आसा तुम्ही जे गेले 45 वर्सां आमकां गरिबीचे खाईन लोटला आणि तुम्ही हांगासर लंडनान सारखे पैसे कमायता. तुमकां बुश शिकोवपाक आमकां वेळ लागचे ना. वेळ लागचे ना. हांव परतून तांकां सांगता मेलो तरी 72. हांवें सीएमाकूय सांगलां म्हाका ना आयज पर्यंत हांव कोणाक विकलो गेलो ना आनी हेज्यान फुडें विकलो वयचे ना. पण ह्या इंदिरानगरवाल्यांक सांगता हांव फाल्यां जर आमी येदो असो गुण हाडून ती जी थंय हांगासर दूदसागर तो देंवता पळय तेंचो सगळो गुमोत ते जर आमी धांव जर बंद जर केलें हे इंदिरानगरान रावपाक शकतले रावपाक. हे मुख्यमंत्र्याक पयलीं सांगला तूं म्हटलें म्हाजी धमकी समज. मुख्यमंत्र्याक विचार त्यांच्या समोर सांगला आमी कोण गेल्ले त्यांच्या समोर तुका दिसता आसतलें म्हणून की गोविंद शिरोडकार तुका धमकी दिता म्हणून. नाही, त्यांच्यानी आमच्या जीवन आसा तें आमच्या चिमलकाराचे उद्ध्वस्त केले म्हणून सांगला हांवें ताका. आणि कसलेच परिस्थितीन आमी ही आमची जी जीवनदायिनी जे आसा तळें हे आमी तुका दिवपाक ना. तेचो विध्वंस करपाक तुका दिवपाक ना. म्हणून आज या पवित्र स्थानाचेर चिमलकानीच्या आम्ही स्वतः एक प्रतिज्ञा करूया की जीव गेलो तरी बेहतर. ही मेसेज जी आसा या बीजेपी सरकाराक वचून न्ही, बीजेपी पार्टीक वचून न्ही. आमचो गोंयचो गव्हर्नर जो आसा तेकाय वचून न्ही. अरे बाबा विचार मरे विचार. हांव गव्हर्नराक आव्हान करता की हांगासर या बीजेपी सरकारान चलयला कितें. लोकांच्या भावनांची आदर ना, कदर ना. आता तो सांगता डॉक्टर प्रमोद सावंत की आपूण जमनीन कॉन्क्रीट घालचे ना म्हणून, सिमेंट घालचे ना म्हणून. आता सिमेंट घातल्यार ते झरे उरतले रे बाबा सांगा. उरतले उदक जिरतले उतून तळ्यात वचपा खातीर. अरे साधं गणित कळना मरे तांकां. साधं गणित कळना. फक्त दिसता पयसो. हेच्यानी कितें केला जाणा या रोहन खंवट्याक अंडीर घेवन नाचता तो. अंडीर घेवन नाचता ल्हान भुरग्याक घेवन नाचता तसो. कारण ते सगळे कुट्यांनी पयशे मेळपाचे आसा न्हू मागीर कुट्यांचे डिलींग ते सगळे. आणि आमचो रुदॉल्फ आमचो हे तिगूय त्रिमुर्ती जाला आता. त्रिमुर्ती कळटा न्ही. म्हणून ते कशाच प्रकारे कितेंय जरी जालें आमी युनिटी मॉल हाडटले म्हणजे हाडटलेच म्हणटा ते. आता आमच्या बाब अजयान सांगला ते प्रमाणे सर्वे जो आसा पळय काय न्ही तुमकां सांगता माहिती खातीर तुमच्या सांगता. सरकारान 2 रिपोर्ट केले. पयलो रिपोर्ट केलो तितून कितें आमकां 3.5 लाख जागा कोणाक चिमलकारांक आमच्या तळ्याक मेळ्ळी. 3.5 लाख. आणि मागीर तो रिपोर्ट बदललो आणि कितकी केली 2,60,000. म्हणजे जवळजवळ 80,000 जागा जी असली आमकां चिमलकारान आमच्या तळ्याक मेळिल्ली ती या सरकारान हे युनिटी मॉल हाडपा खातीर हो रिपोर्ट चेंज केलो. लक्षात घ्या तुम्ही. आणि त्याच्या फुस्तार ते आता सांगता की आमचो युनिटी मॉल येता तो कित्याक येना तळ्याच्या जागेन येना सेपरेट येता तो भायर पडटा. आता पळोवया तो भायर येवं नाल्यार भितर येवं आमी कितें करपाक ना. आमकां युनिटी मॉल नाका म्हणजे नाका.
आताच आमी ठरयला त्या प्रमाणे फाल्यां भाऊ म्हणपाक म्हाका सुद्दां वायट दिसता. श्रीपाद भाऊ म्हणटा आमी, कळ्ळें न्ही, वायट दिसता. तेच म्हणटा फाल्यां आमी मेळटले, टायमींग तुमकां सांगतले. दुसरी गजाल आसा ती तें सोड बाय, हांव न्ही तें. ओके, आतां कितें आसा 26 तारखेर 26 जानेवारी म्हणटा, खबर आसा तुमकां? आमकां 15 ऑगस्टाक कितें मेळ्ळें? हय जाणा बाय, हय 15 ऑगस्टाक आमकां कितें मेळ्ळें? स्वतंत्र मेळ्ळें. आमी स्वतंत्र जाले. राव गो बाय, राव बाय, राव राव मातसो उलयता. तर सांगपाचें कशें सांगपया, हें जें आसा 26 तारखेर प्रजासत्ताक दिन म्हणटा आमी. कसलो दिन? प्रजेच्या सत्तेचो, प्रजाची सत्ता आयली. लोकशाहीन आमकां प्रजेक कितें दिलें सांगपया? अधिकार दिले सगळे. ओके, पूण तुमकां दिसता गोंयांत तें चालू आसा म्हणून? हांव आख्ख्या भारत देशाचें उलयना, गोंयांत दिसता आमची सत्ता येयला अशी दिसता तुमकां? म्हणून परवा 26 जानेवारी हो दीस आमी चिमलकार आगळ्या वेगळ्या पद्धतीन सरकाराच्या समोर उबे करतले. कशे उबे करतले ते मागीर सांगता. सदांच धाकली मूठ, ही मूठ जी असता ती कशी असता? 1.25 लाखाची, काय 1.25 लाख. सो आमची जी हे आसा आयडिया जी आसा कितें कशें कितें करपाचें काय न्ही ते आमी तुमकां सांगतले. आणि त्याच बरोबर 31 तारखेर 30 तारखेर जो व्हडलो जो आमी मेळावो घेवपाचो आसा, म्हाका दिसता आयज आमचे गांवचे लोक खूब आसा. वो घरा कडेन गेल्या नंतर तुमी एकमेकाक सांगचे, जास्त करून आमची तरणाटी भुरगीं आसा तांकां बी समजोवन सांगचे ही आमी लढाई लडटा ती आमच्या खातीर न्ही, तुमच्या फ्युचरा खातीर. खूब असो गांव जर एकठांय येयलो न्ही बाय, तुमकां सांगता, सगळ्यांक सांगता हांव, आमकां न्ही पंचायतीची गरज ना. एकठांय येयलो जर जायत न्ही, आमी खुबशीं कामां तशें आतां आमचे भुरगे सगळे करता. आमकां पंचायतीची गरजूच ना गो बाय. मनान हाडलें आमी, अरे आतां हें आसा मरे, तें मातशें सारकें करपाक जाय मरे. जायना? श्रमदान करून जायना? स्कुलान शिकयला न्हू आमकां. NCC आसताले, बरोबर न्हू, NSS आसताले, आमी करिनासलो, गांव लीप करिनासले. हेंची गरज आसा गो आमकां, हेंची गरज आसा. पण कितें, गांवांत तो एकवट आसपाक जाय, एकवट आसपाक जाय. एकवट जर आसलो आमचो, आमी कितेंय साध्य करूंक शकता, अशें म्हाजें म्हणणें आसा. तर हांव चड उलोवना न्ही, चड उलयलो बरें आहा बाय. चड उलयलो जर आसत जाल्यार माफ करचें. सगळ्यांक सांगता पळय, आमी हिंसक अशें अहिंसेच्या मार्गान कसले तोड मोड न करता, पूण वेळ येतली. एक सांगता, तशीच जर वेळ येयली जर जाय, शेळ मेळावली, तुमी जाणा 70रीचो गांव, सगळ्या बायलांच्या वरसून पेपरान बी केन्ना वाचला, आयकला तुमी? ती तशीच, तेंचेर असोच अन्याय जातालो, तेंची जागा खावपाक करताली. शेवटी अशें आंदोलन केलें, पुलिसांक तेंच्या वयल्यान चलोवन वचचें पडलें. आणि जर तर हे निर्दयी सरकार आमचेर जर तशी पाळी हाडटा आसत, शेळ मेळावली सारकी, आमकां चिमलकारांक तें धाडस करून दाखोवचें पडटलें आणि ह्या सरकाराक नमवचें पडटलें. बरोबर आसा? परतून एकदा तुमकां सगळ्यांक दंडवत. जे कितें आमी करता हांगासर आमचो कांय स्वार्थ ना बाबा न्हू. तेन्ना हेज्यान फुडें जेन्ना आमी अशें आतां हें घेतले, मिटिंगी घेतल्यो, एकमेका कडेन आमी कितें करपाक जाय, संवाद करपाक जाय, उलोवपाक जाय, सांगपाक जाय, करपाक जाय. हे संवाद करुया. आणि जें खंयच्याच एखाद्या गांवांत घडूंक ना
तशें आमी आमच्या गांवांत करून दाखयतले आणि एक इतिहास रचतले की ना रे, चिमला सारको गांव आमच्या गोंयांत खंयच ना. बरोबर? तेन्ना सगळ्यांक देव बरें. देव बरें करूं गोविंद बाब. ना आम्ही पयलींच सांगले, कोणाक जर आपले विचार मांडपाक जाय मातशी फुडें येवा आनी तुमचे माना तशें कांय ना. अजय आसूं सांगता, फोर्स करूं नाका. एनिवे, ही सदांच आपलो वेळ काडून तो येवन आमकां सपोर्ट करता आनी आंदोलनात सहभाग जाता. हें व्हडलें तेचें म्हणटा तें त्याग कसो म्हणटा जाता. फोर्स ना. जरी कोणाक दिसता तुमी फुडें येवन विचार मांडूंक शकता. आमकांय मातशें कितें चुकता जाल्यार आमकांय कळटलें आमी खंय चुकता आनी कशें ती चुका सुदारची ती. गोविंदान आतां जायते थोडक्यान तुमच्या विचार समोर विचार आपले मांडलेले आसा. पूण एक मातशें हांव दिसता गोविंदान तुमकां सांगूंक ना अबाउट युनिटी मॉल. आतां कितें युनिटी मॉल सगळे आमी बॉम्ब मारता युनिटी मॉल. आमकांय खबर ना युनिटी मॉल म्हणजे नक्की कितें आनी आमी तें विचारूंकूय वचना. कित्याक आमकां तो सरकारान केन्नाच सांगूंक ना युनिटी मॉल कितें तो, आनी आमकां तो नाकाय. म्हूण आमी तितून ते भितर वचोंक ना तो युनिटी मॉल म्हणल्यार एक्झॅक्टली कितें तो पळोवपाक. पूण जेन्ना आमी सीएमा कडेन पयर गेले मेळपाक, नॉट पयर 14 तारीख फर्स्ट टायम ते असेंब्ली कॉम्प्लेक्सान, तेन्ना सीएम आमकां एक्सप्लेन करूंक लागलो बाय युनिटी मॉल म्हणल्यार कितें, कशें कितें तें. आनी थोडक्यान आमकां कोणें म्हायती दिल्ली युनिटी मॉल म्हणजे कितें, ऑल ओव्हर इंडियन आमचे कितें 29 काय 30 कितें राज्य आसा, स्टेटी आसा, त्या स्टेटीचे त्या राज्यांचे जे प्रॉडक्ट पळय आसता, जे हातीन घडयल्ले आसता, मातयेचे ना कपड्याचे ना जाल्यार कसले झाडां झुडपांचे, त्या स्टेटीन वेगळी वेगळी तेंची ओळख आसता. त्या स्टेटींचे ते प्रॉडक्ट एका अम्ब्रेला म्हणल्यार एका छत्राच्या सकयल ते येवचे म्हणून ती एक व्यवस्था केल्ली आसता आनी ताका आमी युनिटी मॉल म्हणटा. आनी ते बाकीच्याय बी राज्यांनी आसा, जशें महाराष्ट्रान आहा, आमचे गुजराताक आसा, सगळ्यांनी आसा ते. पूण थंय जे युनिटी मॉल केल्ले आसा ती फक्त हे त्या राज्यांचे प्रॉडक्ट थंय डिस्प्ले करतात ल्हान ल्हान अशी शॉपां घालून. आतां आमचें जर हिंगा जर युनिटी मॉल जालें गोंयांत जाल्यार बाकीची केरळा महाराष्ट्रा तेंची अशी एक एकल्याचे स्टॉल आसतले, तशें आमचें गोंयचें एक आसतलें आनी तितून आमचे प्रॉडक्ट गोंयचे कितें आसा ते आसतले. सो ही जवळ जवळ 30 काय 35 शॉपां अशी आसतली आनी ताका चड व्हडलो जागो ना. इवन एक फ्लोराची सुद्दां बिल्डींग नाका ताका. पूण जेन्ना आमकां कळ्ळें की ही बिल्डींग जवळ जवळ 4 काय 5 फ्लोरांची आनी तितून हे अशे जे त्या राज्यांचे प्रॉडक्ट हे ना जे हातान करता, जे हस्तकला म्हणटा ते तसलेच न्हू ते. तितून एक फ्लोर अशें दिसता, तितून एक कितें मल्टीप्लेक्स येता. मल्टीप्लेक्स म्हणल्यार जो आमचो आयनॉक्स जशे थिएटर आसा तसले 4 काय 5 थिएटर आसा. मागीर सेमिनार हॉल सेंटर व्हडले दुसऱ्या फ्लोरार आसा. मागीर रेस्टॉरंट्स, मागीर कितें फूड स्पा कसले जायते तितून फ्लोरार तितून ते कमर्शियल एक्टिविटी ते तितून घुसयल्ले आसा. सो हे सीएमाक विचारले आमी तेजे मिटिंगेक, सर हें तुमकां खबर आसा हे युनिटी मॉलान ह्योय गोश्टी तुमी घुसयल्ले आसा आनी ताका लागून तेजी रूपरेषा वाडलेली आसा. हें तुमकां सांगता सीएमान हेजेर आमकां कांयच उत्तर दिलें ना, ओग्गी रावलो. सो हें तुमकां सांगूंक सोदता, हितून आतां हे सगळे पळय युनिटी मॉलाच्या नांवान कितें कितें भितर घुसयता हे कमर्शियल एक्टिविटी आनी कोणा खातीर आमकां तर कितें नाकाच, केन्नाच मागोंक ना. पूण हेज्या फाटल्यान तसले मनीस आहा, गोविंद बाबान सांगलेलें आहा, वो रोहन खावंटे न्हू आमच्या चिंबोलशेर सामको एक शैतान कसो आमच्या फाटल्यान लागलो आसा. त्या IT पार्काच्या टायम सोडून जावं नाल्यार ह्या टायम युनिटी मॉलाचा हो एकलो मनीस आमच्या गांवचेर सामको संकट हाडून बसलेलो आसा. पूण एनिवे ताका उत्तर म्हणटा ते सरकाराक आमची लोकांचो एकवट जे आमी दाखयता आनी फुडें दाखयतले. आनी कोणें तरी आतां म्हटलेलें आसा सरपंचाचें नांव कित्याक ना, सरपंचाचें नांव येवंक जाय. आनी आमी पयलीं म्हटलेलें हितून कोणें जर आमचो चड आनी सामको लागींच्या मनशान विस्वासघात केला तर आमच्या सरपंचान संदीप आत्माराम शिरोडकर हांणी केल्लो आसा. आनी तेणे कसो विस्वासघात केला तुमकां पयर मिटिंगेन सांगलें आहा पंचायतीन, आनी गोविंदानूय सांगलें आसा. तेणी कशें आमकां एक्चुली तो हिंगा सगळ्यान पयलीं हो आसूंक जाय आमच्या वांगडा, कित्याक तो आमचो लिडर आनी पयलीं तो नागरीक जाता चिंबोलचो, म्हणून ताका एक सरपंचाचो दर्जा दिल्लो आसा. सगळे लोक जो निवडून हाडलेले हिंगा भायर येता, रस्त्यार येता आनी आपलें काम धंदो सोडून आनी आपलो गांव वाचून फुडें सरता, जाल्यार सरपंच कित्याक फाटीं घरा बसता. आतां आमी कितें म्हणटा सरपंच आमचो की आनी कोणाचो. आतां हांव देखो तो तुमच्या दारांनी केन्ना येतलो कितें तरी सांगपाक आनी ताका बरी स्कील आहा तुमकां कशें तें म्हाका ती उतरां येवना सांगपाक. तो सारको घुमडयता अशें न्हू तशें तुमकां भिवपाची गरज ना, कितें जाय तें सांगता तो.
पुण्यानी सोडून दी आमचो लोकांचो असोच एक वोट असतो आणि अशेंच आमी एकवटान प्रोजेक्ट भायर मारप आमचो तेंका आनी फोर्स फुडें असो कंटिन्यू दवरचो. आता आमच्या मदीं ह्याच लढ्यान सामको जेन्ना तरी आमी आंदोलन चालू केल्या तो मेरेन आमच्या वांगडा आसा असोच आमचो गांवचो बाब संजय, तोय आपले 2 विचार आमच्या मुखार मांडटलो. बाब संजय प्लीज. माझ्या गावच्या भावा भयणीक नमस्कार. माझ्या वेशभूषाचेर आयज वचो नाका, कित्याक घरा कडेन कपडे बदलले तसोच स्टार्ट जाला म्हणून बेगीन मोटरसायकल स्टार्ट मारून येयला. आयज हो जो आमचो जो हे जाल्लो आसा प्रोटेस्ट जो स्टार्ट जाल्लो, सुरवातीक जो युनिटी मॉलाचो आमचो विरोध जो स्टार्ट जाल्लो तो कांय मोजक्या 4 बोटांनी जो आहा पळय 4 लोकांनी सुरवात केल्लो. सुरवातीक बऱ्याचशा लोकांचो नेगेटीव विचार आसलो. नेगेटीव विचार इतल्या लागून जशें जशें आमी सुरवातीक गांवांनी गेले, घरांनी गेले, तर कितें करतले, हेंचें कितें जातलें, फुडें कितें जातलें, कांय जावपाचें ना अशें म्हणटाले लोक. पण तातूंत त्यांच्या ज्या प्रश्नांनी आहले आमी जी आहा पळय आमी ताची पॉझिटिव्ह उर्जा घेतली. म्हणजे आमी ताचेर विचार केलो की बाबा कित्याक लागून म्हणटा, खंय तरी चुकता काय, कितें आतां आमी जें कितें करता पळय त्याच्या पेक्षा आनीक कितें वेगळ्या पद्दतीन कितें करूंक जाय. तर अशें आमी विचार करून ते सुरवातीक जे 4 लोक 4 लाखाचे 8, 8चे 12 अशे जोडत गेले. आणि आयचो जनसमुदाय तसोच फाटलो जो जनसमुदाय जो जाल्लो 15 तारखेक आमी मिरेशे जेन्ना गेल्ले गांव हेतून रस्त्यार प्रोटेस्ट आमी केल्लो, तर बायलांनी आमच्या जो दाखयलो एकवट दाखयलो. आणि आयज सुद्दां मेजॉरिटी म्हणटा पळय आमची आयज स्त्री नारीच आहा. ही स्त्री नारीन त्या दिसाय आमकां दाखयले. आमची जेन्ना फोर्थनायट मिटींग पंचायतीन जाले, कोण तरी आमच्या गांवचो सांगतालो, आमच्या हितून एकलो मेंबर सांगतालो, अशें सांगतालो कितें, अरे पुर्वजांनी तुमचे ते जागे मरे हे राखलेले ते मेले मरे म्हणालो. पुर्वजांनी आमचे जे पयले दोंगर बीन आसले पळय राखताले, काजू काडटाले ते गेले. आतां तुमी कित्याक तेजेर हें करता, कित्याक राखता तुमी, ते मेले ते गेले. आतां म्हाका सांग, ते दोंगर काजू काडू जावं कितें करूं, तेजेर कश्ट करूं कोणे रावले, आमच्या गांवच्या लोकांनी. आमचे गांवचे लोक तेंच्यांनी ते राखले म्हणून आयज आमकां हे पळोवपाक गेले. आणि तेजेर निर्णय घेणारो कोण आसलो की गांवाभायलो कोण तरी आसलो. आणि त्याचो समाचार आमच्या गांवाच्या बायलांनी, आमच्या स्त्री नारीन तेजो भरपूर समाचार घेतलो. फक्त तो कितें जालो की त्या दिसा आमच्या जेंच्या स्त्री नारीच्या तावडीतून सुटलो तो, नाल्यार तेजी कितें 12 बेरेस्तार तेजे सारके जातले आसले आनी जग पयतले आसले. आणि ती जी घटना घडली ती जगभर सगळे कडेन वाव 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 म्हणून आज सुद्दां हांव खंयच्या तरी सरकारी ऑफिसान किंवा खंयच्या तरी ऑफिसान कोणी किंवा रस्त्यार सुद्दां वयता आसतना म्हाका बोट दाखयता, बाबा हो मरे तो चिमोलसो ज्यांच्या सगळ्या हेंनी गांवकार्यांनी बाबा असो हें केलो, कितें केलो, तो कोण तो आसलो पळय जेचें नांव शंकर नायक म्हणून कोण आसलो पळय, नांव बदललें तर लामाणी म्हणून. अशे प्रश्न आमच्या गांवचे आसा. गांवचे कितें आसा, पयल्या काळान म्हाका सांगा, आमचो जो लोक आहा जाका बाटयल्ले आहा तेंचे आडनांव फेर्नांडीस बीन आसले. आयज जर तुमचो जो कागदपत्राचो जो विशय आहा कोणाची ती तालमेल जायना. आयज कोण म्हणटा कुंकळकर म्हणटा, आयज म्हणटा आनी कोण म्हणटा. तेंची जर कागदपत्र आमी जर सोदूंक वचत तेजें कांयच मेळना, तेचेर कोणूच उलयना. म्हाका सांग, आयज आमचे जे लोक रावता ते कितल्या तरी वर्सांनीच रावता थंय. तेंचे पयले म्हाजें घर करूं नाका आसलें, करपा सारकें बरेंच कितें आसलें. आतां तुमचें घर म्हाजें घर कशें जातलें सांगा. तुम्ही खंयच्या तरी भाडकाराच्या हितून रावता, ती जमीन भाडकाराक कांय कंपेन्सेशन दिवन तितली जागा माग करून तुमकां डॉक्युमेंट दिवपाक जायना. तांकां जर दिवंक शकता तर त्यांचे पयलीं दुसऱ्या आमच्या गांवांत जे कोण रावल्ले आहा दुसरे येवन आमची पयलीं जी घरां आहा, आमचे जे लोक आहा त्यांचे पयलीं ऍडमिनिस्ट्रेशन म्हणजे तेंची कागदपत्रां पयलीं जावंक जाय, मागीर लोकांची. ती कशी जावंक शकता ती आमकां बरीबर खबर आहा. एक टायम आसलो आमचो लोक वयता वयता पयलो उलोवंक शकना. आमी जेन्ना 1980 सालान आमच्या समोरच्या घराच्यान वयतालो, आमचो लोक कसो उलयतालो, वायट वाटून घेवं नाका, ए कितें जालें रे, ताका दाखयता, काडटा धरून, हेजे सोलून धरून अशें उलयताले. आतां सुरवातीक आतां हे आमचे लोक सुद्दां कालांतरान एक 40 वर्सांचो फरक जालो. आतां जी लँग्वेज जी आहा पळय खूब बदललेली आहा. म्हणजेच कितें जाला, बदलला म्हणजे कितें जाला की आमच्या तो आमी दुसऱ्याच्या गांवांत वचोन जावं खंय शिक्षण बीन घेवन ती
आमचो जी टोन आहा तो फार बदललो आहा, म्हणजे एक समान येयल्लो आहा. हे सुद्धा माझ्याकडे बाकीची सगळी उलयता, पण केन्ना केन्ना ते येता रागाच्या भरान एक गजाल येता, पण ते हांव उलोवन दाखयना, पण ती दिसता की बाबा पण 99% सुदारलेले आहा. पण आयज सुद्धा म्हाका सांगू शकता की आयज जो जनसमुदाय जाल्लो आहा हेच्या फाटल्यान हांगा उबो रावपाचें कारण म्हणजे ह्या गांवच्या लोकांनी म्हाका एक सुपूर्द केल्ली तेंची कन्या. ती आज येवंक शकना की ती सदांच म्हाका तेजो पाठिंबा आसता, पण हांव धन्य ह्या लोकांक की तेंच्यांनी म्हाका आपली चेडूं म्हाका दिल्लें आहा आनी तेज्या बरोबर म्हाजो संवसार बरे भाशेन चल्लेलो आहा. तेका लागून ह्या गांव जाता कितें आहा, काळांतरान म्हाका खंय तरी महाराष्ट्रान म्हाजो ट्रान्सफर जाल्लो आहा, पण देवान म्हाका तुमच्या मध्ये सहभाग, तुमच्या चळवळीन सहभाग करून घेतलेलो आहा, म्हणून म्हाका ते महाराष्ट्र सोडून म्हाका परत गोंयांत धाडलेलो आहा. जेन्ना म्हाजी आई एक्सपायर्ड जाल्ली आहा, पण हांव जितलो म्हाका टायम आहा, जितलें म्हाजें आयुश्य आहा, सदांच तुमच्या फाटल्यान रावतलो. आमचो युनिटी, आपलो प्रोटेस्ट जो आहा, जेन्ना मोर्चा जो आहा हेच्या फुडें, आणि हेच्या पुरतोच मर्यादित ना, आमच्यो बऱ्योचश्यो गजाली बाकीच्यो आहा त्यो कश्यो आहा की आमी त्यो खंय तरी कागदार मांडून दिवंक जाय, आणि ते कोणान तरी समजूतदार माणसान ते फुडें घेवन त्यो सगळ्यो चळवळी एका हितून लावंक जाय. खंय चळवळ तेजी कागदपत्री तेजी पूर्तता करूंक जाय आनी एके भाशेन सगळ्यांक त्या हितून गोश्टीचो आनंद मेळटा अशें करूंक जाय. तेन्ना हांव तुमकां सगळ्यांक देव बरें करून म्हाजी 2 उतरां सांबाळी आयकयत म्हणून देव बरें करून. देव बरें करूं संजय बाब. एक्चुअली संजय सांगपाक सोदतालो, आमची चिंबोलची जी आयडेंटिटी आहा आमी ऑलरेडी लूज जायत गेल्ली आसा, खूब आमी लॉस केल्ले आसा. आयडेंटिटी म्हणजे कितें, आमची एक ओळख आसता गांवची. तुमी जशें संजय बाबान म्हणलां 40 वर्सां जर फाटीं वचत जाल्यार आमची जी घरां पळय हिंगा आमच्या गवळेंबाटान शिरेन चड अशी आमची ट्रायबल गावड्या समाजाची आसली, आनी थोडे आमचे क्रिस्तांव भाव आनी बाकीचे ओबीसी कम्युनिटी अशी आमची गांवची रचना आसली. आनी जर कोणूय भायल्या गांवचो येवन तो विचारलो, बाबा हांगा शाहुलें घर खंय रे, नाल्यार आमचें बटालें घर खंय, कोणूय सांगतलो हें पळय शाहुलें घर. म्हणजे त्या घरची ती तशी आयडेंटिटी आसली. नांव घेतल्या पुरो कळटालें, नाल्यार तूं म्हणून बटालें घर कोण हिंगासर कोणा विचारलो न्हू बटालें घर अमकें कोणें, ती घराण्याची आनी ती घराची ती आयडेंटिटी आसली, ओळख आसली. आनी तशी गांवची आमची ओळख आसली त्या टायमार. पूण कालांतरान ती ओळख आयडेंटिटी आमची नाश जायत गेली. ती जायत कशी जाली, आतां जर कोणी भायलो येयलो आनी विचारले बाबा हे शाहुलें घर खंय रे, आनी उत्तर कितें येता, हमको मालूम नहीं किधर है, आप दोनों उधर आगे जाके, असले उत्तर आयको. आमचेच न्हू बाकीचे गांव तशे आसा, आमचे सावथ गोवा, नॉर्थ गोवा असलीच आयकोंक येता. आनी हांगा सुद्दां तुमी पळयलां आसतलें सकाळचे सामके लोण सामके भरलेले आसता आनी सगळे हिंदी उलयता. पूण हेका आतां सॉल्युशन ती फुडलें तें आतां आमचो उलोवपाचो इश्यू न्हू, ते सेपरेट इश्यू. तो सगळ्याक वयता थंय तो कॅन्सर कसो लागलो आसा आमच्या गोंयांत. आतां आमचो एक निमाणो उलोवपी आसा आनी तो आमचोच गांवचो शिरेंचो बाब संजय शिरोडकर, तो आमच्या ह्या लढ्यांत सदांच आमकां तेजो सहभाग आसता. मागता संजया कडेन मातशी 2 उतरां उलोवची. जय श्रीराम. भगवती चिंबलकर्णीक हांव नमस्कार करून आणि गोपाल कृष्णाक नमस्कार करून ही माझी गावच्या खातीर 2 उतरां उलयता. यदा यदा हि धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत अभ्युत्थानम् अधर्मस्य तदात्म्यानं सुजाम्यहम् परित्राणा साधूना विनाशाय चतुष्कृता धर्म संस्थापना संभयामी युगे युगे. भगवान श्रीकृष्णान सांगला या श्लोकात, जेन्ना धर्माचेर अशे अत्याचार जातले तेन्ना तेन्ना आपण स्वयं पृथ्वीचेर अवतार घेतलो. तशें म्हाका सांगपाक दिसता, ह्या गांवच्या रक्षणा खातीर आमी पिडयेक झगडले, आमचे गोयीन बाब सगळे आमी झगडले, आयटीक झगडले. ह्या स्थानाचेर आमी भरपूर मिटिंगे घेतले, तयार घेतले. तशें म्हाका ह्या युनिटी मॉलाक लागून म्हाजो खरें तुका दिसता हांवें जें पळयलें लायफान की आमच्या भगवती चिंबलकर्णीन साक्षात अवतार घेता तो तुम्ही सपोर्ट दाखयला. सगळ्या बायलांक हांव, ही बायलां न्हू, म्हाजी आई भगवती चिंबलकर्णी ही रक्षणा खातीर ह्या गांवान अवतार घेतला, तेंच्यांनी आयज दाखोवन दिला. हो तुम्ही समजना का?
व तुम्ही स्वतः तुमच्या आंगान जी भगवती चिंबलकरणी ह्या गंगेचे म्हणजे तिका गंगा म्हण नाल्यार तिका माधवी म्हण नाल्यार आमची ती तयार लेख म्हण ती आमची भगवती चिंबलकरणी ही रक्षणा खातीर आयज आमची बायलां धाडल्यापेक्षा बायलां वयर सरला आनी दाखयता सरकाराक आझाद मैदान जाल्यार होळी तुम्ही कितेंय करा आमी हो लढो जिखल्या शिवाय थांबपाचो ना आणि तुमकां सांगता बाबानो होय होय सारखे बाबानो तुम्ही एकूच समजून घ्या माझ्या आयुष्यात हांवें भरपूर हे लढे लढले पण तुमकां सांगता मत मारता आसतना विचार करा गांवच्या खातीर कोण झगडटा तिंकाच मत मारा सगळे षडयंत्र आहा ह्या मतांचेर हे आमकां काणयो सांगपाक कोण ना म्हाका तरी कोण ना म्हाका कोणाक मत मारूंक ते हांव सारको जाणा म्हाका हे राजकारण कोणूच जगान शिकोवपाचो ना कारण माझ्या आयुष्यान हांव राजकारणारूच आसलो पूण असलें राजकारण करीना आयज खंय आहा ते खंय आहा आमचे पंच सरपंच जेपी कोण खंय आहा हा तुमच्या दारांनी आमी गेले येयले कोण भायर तरी येयले आमकां बाबा मेवपाक तोंड दाखोवपाक तुम्ही दारांनी येताले मतां मारून हाडले बरें तुमकां हा तुम्ही येवचे आसले हांगा आणि तुम्ही हांगा वयता थंय तिडता आसतना बाबा कांय तुमचें जावचें ना आमी अध्यात्मीक शिकलेले आहा जशे कर्म जैसे कर्म तैसे फळ देतो ईश्वर अशें म्हटलें संतांनी आणि तुमकां सांगता वृक्ष वनवी आंबा सोयरी वनचरी संत तुकाराम महाराज म्हणटा ही झाडां पळय आसा पळय न्हू ती आमची आवय मावशी मामा अशें संतांनी म्हणटा तिंका सांबाळूंक जाय झाडां लावप म्हणजे हे आमचें जीवन ह्या झाडांचे तुम्ही समजना हे झाडां कापता आणि हे आमकां कायदे शिकोवपाची गरज ना ही झाडां म्हणजे आमची सोयरी हिंचे रक्षण करपाक आमी स्वयं हांगा अवतार घेतलेले जशे शिवाजी महाराजान अवतार घेतला पळय धर्माचे रक्षण करून तुमच्या आमच्या भयणांनी आनी आमच्या आवयांनी अवतार घेतलेले आयजा आनी हांव देवीक आव्हान करता भगवती चिंबलकरणी आमी मेले लागून जाल्यार हे गांवचेर अत्याचार जातले तेन्ना अवतार घेवचे आणि हिंचे रक्षण करपाक या नरकासुरा बकासुराचे नाश करून उडोवचे ही दोन उतरां सांगून हांव माझें भाशण बंद करता जय श्रीराम हॅलो आता थोड्याच वेळार आमची मिटिंग सोंपतली त्याच्या पयलीं बायलांनी डिमांड केला रिक्वेस्ट केला की आमकां की ती जी सदां फुगडी म्हणटा दोन तीन तरी फुगडी रचयला ती आख्ख्या गांवांत बसून ती फुगडी म्हणटली ती फुगडी जातकीर आमी उबे रावन सरकाराक मेसेज दितले स्लोगन्स करतले आनी मागीर आमचो गुरुदास बाब वोट ऑफ थँक्स म्हणून मिटींग सोंपयतलो सो बायलांनी बसून फुगडी म्हणची पयली चालू कर हांव मागता सगळ्या आमच्या बायलां कडेन तिणी आमकां साथ दिवचो ही फुगडी 5 मिनिटांनी रचलेली आता ऐकून घेयात कितली म्हारगाय गे सायबीणी कितली म्हारगाय गे सायबीणी संसार कसा करतोय आमी संसार कसा करतोय आमी बाजारात गेल्यार दुडू भावना बाजारात गेल्यार दुडू भावना शंभराच्या नोटीक मोल ना शंभराच्या नोटीक मोल ना कितली म्हारगाय गे सायबीणी कितली म्हारगाय गे सायबीणी संसार कसा करतोय आमी संसार कसा करतोय आमी 3 सिलिंडर दिता सांगला 3 सिलिंडर दिता सांगला यातूय एक पावना यातूय एक पावना कितली म्हारगाय गे सायबीणी कितली म्हारगाय गे सायबीणी संसार कसा करतोय
मारगाय गे सायबीणी संसार कसा कतयामी संसार कसा कतयामी तोये आमचे काबार केला तोये आमचे काबार केला कितली मारगाय गे सायबीणी कितली मारगाय गे सायबीणी संसार कसा कतयामी संसार कसा कतयामी कोरान सायनू मला सेक्रेटरी कोरान सायनू मला सरपंचान बेका घेतला सरपंचान बेका घेतला कितली मारगाय गे सायबीणी कितली मारगाय गे सायबीणी संसार कसा कतयामी संसार कसा कतयामी आमचे काबार केला डोंगर आमचे काबार केला कितली मारगाय गे सायबीणी कितली मारगाय गे सायबीणी संसार कसा कतयामी संसार कसा कतयामी आमचे काबार केला तोये आमचे काबार केला मारगाय गे सायबीणी कितली मारगाय गे सायबीणी संसार कसा कतयामी संसार कसा कतयामी आता आमची दुसरी फुगडी जावन आसा चिमला गावान चिमला गावान युनिटी बोलायला युनिटी बोलायला आला चोरानी आता तुझ्या चिंते करू आता तुझ्या चिंते करू आता तुझ्या सोडचे ना आता तुझ्या सोडचे ना मागे जन्माचे शिक्को मारला शिक्कोचे शिक्को मारा खोक्या चोरानी आता तुका सोडते ना आता तुका सोडते ना आता तुका सोडते ना आता तुका सोडते ना चिमलाच्यो बायलो थायरून चल्ला चिमोलच्यो बायलो थायरून चल्ला दुर्गा रूपानी आता तुका सोडते ना आता तुका सोडते ना जिंकल्या बगर सोडते ना जिंकल्या बगर सोडते ना सीएम सोडते ना सीएम सोडते ना पंचवीस कोटी कोणे रे हल्ले सीएमान हल्ले 25 कोटी कोणे रे हल्ले आयनो तुझे नाव सीएमान हल्ले 25 कोटी कोणे रे हल्ले आयनो तुझे नाव सीएमान हल्ले 25 कोटी कोणे रे हल्ले आयनो तुझे नाव सीएमान हल्ले 25 कोटी कोणे रे हल्ले आयनो तुझे नाव सरपंचान हल्ले 25 कोटी कोणे रे हल्ले आयनो तुझे नाव फाउंटेन हल्ले 25 कोटी कोणे रे हल्ले आयनो तुझे नाव झेडपिन हल्ले 25 कोटी कोणे रे हल्ले
तुळ्यानो रुद्राक्ष हल्ले. हॅलो हॅलो मातशे सगळ्यांनी उभे रावचे आणि आम्ही 3 स्लोगन म्हणटले आणि ही मागीर गुरुदास बाब आपले वोट ऑफ थँक्स म्हणटले आणि मिटींग काबार करतले. ओके आणि सगळ्यांनी उभे राहून हात वयर करून एक स्ट्रॉंग मेसेज दिवचे. ओके बरे कतो 1 2 3 आमका नका आमका नका आमका नका आमका नका आमका नका आमका नका बाहेर मारा बाहेर मारा बाहेर मारा बाहेर मारा बाहेर मारा बाहेर मारा येतो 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 येतो. एक सूचना आसा, गेल्या फाटल्या दिसांनी मेगा सभा जाल्ली, थंयसर 2 ठराव घेतलेले. एक आमकां युनिटी मॉल नाका म्हणून आणि दुसरो जेन्ना जेन्ना शेजाऱ्या गांवांनी कशे प्रोटेक्ट जातले तांकां आमी सपोर्ट करतलो म्हणून आमी एक ठराव घेतलेलो. तसोच आतां आमच्या सांताक्रूज थंयसर प्रोटेक्ट चलता बोंडवाल लेकाचो. थंय 26 तारीख 4:30 चर्च आसा न्हू चर्च, थंयसर एक सभा जातली. सगळ्या आमच्या ग्रामस्थांनी थंय हजर रावचे आनी बरे व्हडले संख्येन तांकां आदार दिवचो. आतां लास्ट आमी आतां ही सभा सोंपयता आसतना एक आभार प्रदर्शन करता. जशें हांगा आमच्या वक्त्यांनी गोविंद बाब, अजय, कृष्णा, संजय, दुसरो संजय, तशेंच तुकाराम बाब यांच्यानी आपापले तरेन सगळ्या तरेचे इश्यूज मांडले. तशें सगळ्यांचे हांव तेंचे आभार मानता. आनी तशेंच भाव आमचे मिडिया आसा तेंचे आभार मानता. तशेंच घडये पुलीस आसत किंवा CID आसतले तेंच्यांनी हांव आमचो कसो प्रोटेस्ट चलता किंवा सभा जाता ही तांणी पळयली आसा. आनी सगळ्यांचे देव बरें करून या आमी घोशीत दिता की ही सभा सोंपली म्हणून. धन्यवाद.